भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सरा लागीं ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत संवसार पयस संपोवन आमी वचूंक आसा आमचेच व्हडलें सडून आमी पावोंक आसा संवसार पयस संपोवन आमी वचूंक आसा आमचेच व्हडलें सडून आमी पावोंक आसा तयार जा वेळ आयलो भायर सरून आयलो तयार जा वेळ आयलो भायर सरून आयलो बेगीन सोवे पावच्या सर्गी राजा बेगीन सोवे पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळोंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंते नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळोंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंते नासता जियोंक आसा मुखार सर मोगान तूं आरोधर जेजूक तूं मुखार सर मोगान तूं आरोधर जेजूक तूं उद्रांताची काळजां पोंसून दवर उद्रांताची काळजां पोंसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सरा लागीं ताचे संगे रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचे एक वट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू दे मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो आमी हेरांक आमच्या कार्यांक आपयता तशेंच हेरांय आमकां आपयतात सगळ्यांक आपयता न्ही आमी जाय जाल्ल्यांक आपयता तशेंच सक्कड आमकां आपयतात की कोणाक आमी जाय ती मात आमकां आपयल्ल्या उपरांत आमी वचना जाल्यार कशें जाता ह्या कोणाक तुमी आपयलां ती येना जाल्यार तुमकां कितें जाता हां बरें जालें येनातली इल्लें उरलें म्हणटात वय मू ना गी बेजार जाता वय की न्ही आमी हेरांक आपयल्या वेळार ती येना जाल्यार हेरांनी आमकां आपयल्या वेळार आमी वचना जाल्यार तांकां बेजार जाता ती येनातल्या वेळार आमकां बेजार जाता जाल्यार जेजून तुका आनी म्हाका आमकां आपयल्ल्या वेळार आमी वचना जाल्यार हे ताका ताज्या उल्याक पाळो दिना जाल्यार ताका कशें बगस देखून जेजून तुका म्हाका आमकां आपयला म्हणल्या उपरांत ताज्या उल्याक आमी पाळो दिता वंगी म्हणल्यार सवाल
दिलागी म्हणलें सवाल हांगा हजर आसा कोणाच्या उल्याक आपोवण्याक पाळो दिवन हांगा आसा तुमकां तुमी विचारा पूण खरेंच जेजून म्हाका हांगा आपयलां ताज्या उल्याक पाळो दिवन हांव हांगा आयलां येयल्या म्हणटाय जाल्यार तुमी न्ही की भागी मात्र न्ही खरेंच आयिल्ल्यांक तो स्विकार करता मात्र न्ही जायतीं आपयलीं जायतीं आसात पूण विंचून काडलेलीं आपयल्या मदीं आमी जायतीं आसा पूण विंचून काडलेल्या मदीं थोडींच आसात त्या विंचून काडलेल्या मदलीं आमी जावन आसा जाल्यार आमी न्ही जाय की भागी देखून आपोवण्याक वेळार पाळो दिवन ताच्या खुशे प्रमाणे ताका मानवांची जिणीक जियेल्या जाल्यार खंडीत तो कार्य म्हाका विंचून काडटा मात्र न्ही विंचून काडलेल्यांक तो लागीं आसा देखून सदांच ताचें हजरपण जोडचे खातीर ताच्या उल्याक पाळो दिवनूच सदांच ताचे सवय रावूंक आमी खोशी वरया आनी सदांच ताचे सवय रावूंक आमी सुकल्या तर ताच्या आपोवण्या पाळो दिवंक आमी गळे केल्या तर ताचे लागचें भोगसाणे मागया आनी कोणाक ताणें विंचून काडन ताजो संदेश आमकां दिवंक ताणें विंचून काडन आमचे खातीर ताणें नेमल्यात तांकां आयकूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायटां धरून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना माग सर्पद्वेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बसून आमकां ससण्याच्या जिविता फाव आमेन. सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभव बापाचो आम्ही तुका वाकणता सोमया येसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोमया देवा देवाची शेणी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकळूत कर तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र प्रसंगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या राजाची ती बरी कबा परगट करून तुवें तुका जाय जाल्यार विंचून काडलें तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुजी खुशी तांकां तुवें कळीत केली आनी ताजो जो पाटलाव केल्ल्यांक सदांच तुवें सांगात दिलोय त्याच भशेन सेवेंत असलेल्या आमकां तुजो सांगात दिवन सदांच तूं चलय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमोस अध्याय 8 ओळ 4 तावन 6 पर्यंत उपरांत 9 तावन 12 पर्यंत आमोस
अध्याय 8 ओळ 4 तावन 6 उपरांत 9 तावन 12 पर्यंत. अपस्वार्था विरोध. दुबळ्यांक पांयां तळां मास्तितल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नास करूंक सोदतल्यानो हे उतार ऐका. तुमी म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास कदनां सरतली, आमी गोव विकऱ्या घालच्याक साबात कदनां सोमतलो, आमी माप उणें करतल्या आनी मोल सडयतल्या, पडकिऱ्यो तागड्यो वापरून फसयतल्या, रुपे दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतल्या आनी वाणाची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतल्या, गोवांचे पोल पर्यां विकून आमी दुडू करतल्या. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पोर देव, हांव दनपराच्या वेळार सूर्य पडासो करतलो आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो. तुमच्या उत्सवाचे दीस हांव रुदनाचे दीस जायशे करतलो आनी सगळी तुमची गितां विळापाची गितां जायशी करतलो. हांव तुमच्या पेंगटाक गोणी बांदतलो आनी तुमचे तकल्यो तासून बडके करतलो. एकल्याच पुताच्या मरणा पासत रुदान करतात, तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो आनी भोव कोडसानेचो दीस कसो सोमतलो. ओय येतले दीस, उलयता तो सर्वेस्पोर, त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकळ धाडटलो. लोक बुकेतलो पूण जेवणा कणाक न्हय, लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक. दर्या तावन दर्या पर्यंत ती लोकून लोकून वेतली, उत्तरे तावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली. सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली पूण तें तांकां मेळचें ना. देवाचे उतर हें. देवाची वडोकार. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सोमेस्पर जालो नावाडा सोम्या, सलोकानो अर्घा दिया देवा. सोमेस्पर जालो नावाडा सोम्या, सलोकानो अर्घा दिया देवा. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आबस्वर 9 आनी वळ 9 तावन 13 पर्यंत. St. Matthew's Gospel, chapter 9 and verses 9 to 13. मातेवाचें आपोवणे. तुजो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसांसवे पंक्तेर बसले. हें पारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणून शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवन जेजूशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एका जाग्यार कळनासतना गोड्यांचो रेस चलतालो आनी एका तरणाट्याक तो रेस पळयचे म्हणली एक आशा उपजाली. देखून तो रेस पळोवंक वता. पयले पुटी वेचे आनी रेसाक गोडे तयार जाल्यात. 12 गोडे आसात
आनी 12 गोड्यांचेर गोड्या सवारी आसा आनी रेस सुरू जावंक वेळ आसतना ह्या 12 गोड्यांकी पळोवन हो तरणाटो मनीस चिंता ह्या 12 पैकी कोण जिखता, ह्या 12 पैकी कोण जिखता. आनी तुमी जाणात थंय हॉर्स रेस जाताना थंयसर गॅम्बलिंग आसा. कितें म्हणटात, पयशे घालून जिखिल्ल्या गोड्याक नेंगी घाल्ल्या पयशांक तांकां कितल्या चड वांट्यानी पयशे फाटीं मेळटात नेंगी. तशें पयले फावटी गेल्ल्या हाका 12 पैकी कोण जिखता म्हणलें एक सवाल. देखून ताच्या कुशीन सकलो आप बसून आसा. त्या आबा कडेन विचारता, आबा तूं केन्ना हालता न्हू वो रेस पळोवंक येताय. हांव जायत्या वर्सां जावन येता म्हणलो. आब जायत्या वर्सां जावन गोड्याचो रेस पळोवंक येता म्हणटाना हांव खंडीत इतलीं वर्सां तूं आयलें जाल्यार ह्या 12 पैकी खंयचो जिखता म्हणून तुका कळीत आसूं पुरो म्हणटाना आब म्हणलो, वय म्हाका कळीत आसा. तरी आबा सांग खंयचो गोडो ह्या 12 पैकी खंयचो गोडो जिखता म्हणटाना आबान दिल्ली जाप ह्या तरणाट्याक, जो गोडो तकली भागोवन आसा तो गोडो जिखता म्हणून. जो गोडो ह्या 12 पैकी तकली भागोवन आसा तो गोडो जिखता म्हणलो. तरणाट्याक समजुना. म्हळ्यार जो गोडो ताच्या धन्या मुखार तकली बागयता, जो गोडो ताच्या धन्याक आयकता, ताच्या धन्यान सांगिल्लें तो प्रमाणे तो करता, तो गोडो जिखता. म्हणजे जो गोडो खालतो जाता तो गोडो मात्र जिखता म्हणलो आबू ह्या तरणाट्याक. जावं पुरो एक ल्हानशें गडीत. देखून आमी जिखाचें जाल्यार कितें करीचें, तकली बागयचें. जिखा जाल्यार कितें करचें, तुमी इस्कालांत रेसाक धांवल्या जाल्यार वय मू, या तुमी पळयलां जाल्यार ऑलिंपिक्सांत आनी पुराय रेसाक रावयतात. 100 मिटर रेस गी, 200 मिटर, 400 वय मू, रेसाक रावले अशें रावतात न्ही गी, अशें रावतात न्ही. हांव रेडी आसा म्हणून कशें रावतात, पांय दोंपरां बाग घातात, पाटी बाग घाता, तकली आनी राखोन आसात. केदाळ एपटी विशील दितात वय मू. कितें करतात, पांय बाग घातात, पांय काटी बाग घाता, तकली बाग घाता आनी हात सकला धरणेर आसतात वय मू. कित्याक समजून घेजे भावा भयण्यानो. देखून आज हें एक गडीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. आमी घोड्याच्या जाग्यार आसा जाल्यार तो आमी जिखाचे जाल्यार आमच्या धन्या मुखार जेजू मुखार आमी कशें आसा जे म्हणून ताच्या उतरांक आमी कशें आमी पाळो दिजे म्हणून ह्या ताज्या खुशेक आमी कशी काल्तिमान घाली जे म्हणून. देखून सो आज पळया न्ही गी, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता एकलो बसोन आसा. खंय बसोन आसा, सुंका घाट्यार बसोन आसा. ते सुंका घाट कोण म्हणून वडोल बाबान सांगलां तुमकां वय मू. सुंका घाट्यार बसोन आसा. सुंका घाट्यार बसून ते कितें करतात, आनी सुंका घाट्यार बसयल्ल्या त्या लेवीक या मातेवाक जेजू कितें म्हणटा आयकव्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान वसवर 9:9-13 वयर कितें बरयलां, मातेवाचे आपोवणे. मातेवाचे आपोवणे. मातेवाक आपयले म्हणून कोणे, जेजू आपयता, जेजू आपयता. म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू, जेजू आपयता, जेजू आपयता. म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू आपयता. आपयता न्ही गे. पूण हांगा कोणाक आपयले, वयर बरयलो मातेवाचे. मातेवाचे आपोवणे. ओ मातेव कोण सारकें जाणा जावया. थंयचो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजू सांगता लोकांचो व्हड जमो आसा. जायते आसात तातूंत, ग्रेस्ती आसात, शिकपी आसात, जाणटे आसात, दुडवादीक मनीस आसात, जायते लोक आसा. पूण जेजूची दिश्टी सुंका घराचेर कित्याक वेता, सुंका काट्यार बसलेल्या मातेवाचेर वेता. आनी सुंका काट्यार बसून ताणें हें कितें बरें केलां म्हणलें जेजू जाणा वय मू. वय गिनी. कोण बिजनेसांत हुशार तांकां कशें बिजनेस करचें कळीत आसा वय गिनी. आज सारकें समजून घेवया.
जेजू कोणाक विंचता आनी कित्याक विंचता तुजें तें आसलें खंयचें देणें पळोवन विंचता तें देणें त्या नंतर तुवें कोणाक खंयच्या खातीर तुवें वापरचें म्हणून विंचता समजून घेवया. माथेव सुंका काट्यार बसोन आसा म्हणटास सूंक कशें वसूल करचें म्हण ताका कळीत आसा. मात न्ही सुंका काट्यार बसलेल्या माथेवाक सगळ्यांची वळखी आसा वय की न्ही वळखी आसा ना त्या सुंका काट्यार बसल्या माथेवाक जेजू पळोवन कितें म्हणटा जेसून ताका म्हळें ये म्हज्या पाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान कांयच गेलो. दुसरें कांय सांगोना माथेवाक. जेजून इतलेंच म्हळें कितें म्हळें ये म्हज्या आमी म्हणटा न्ही ये म्हज्या सांगात बापाच्या घरा ये म्हज्या सांगात बापाच्या घर थंयसर आसा वळ ही आमकां कळीत आसा पूण माथेवाक कळीत आसा हें तुका म्हाका आमकां कळीत आसा. देखून साबारपटी कोणें आमकां सांगलें ये म्हज्या सांगात म्हण कोणें सांगलां गी तुमकां या तुमी कोणाक सांगलां गी या सांगल्यार कोणी आयल्यान गी कितले पटी तुमी सांगूंक ना ये पटी येवन पळय म्हणून सांगलां गी ना ये पटी येवन आयक म्हणून सांगलां गी ना कोणी आयल्या ते ना ती येवना ते देखून कोणाक नश्ट तांकां गी तुमकां पूण हांगा तशें जायना. माथ्यो सट्ट करून उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो. जेजू फाटल्यान गेलो. कोणें आपयलां ताज्या फाटल्यान गेलो. आज तुका कोणें विसरलां या तुका कोणें आपयलां म्हणलें तुकाच विसर. पदा जेरीन आपयल्लें देखून हांव आयल्या कोणें आपयलां गे हांवें ह्या मातशा बरी ताणें आपोवना म्हणून आमी हें नासतना रावचें गे म्हणून तुमी कोणी आयल्यात गी. आज तुमी कुशेन हांगा आयल्या जाल्यार भाव म्हण तुमकांच तुमी विचारा कोणाच्या आपोवण्याक तुमी पाळो दिवन आयल्यात. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आज सकाळी उठल्या घडयेत या काल न्हिदोंक वेच्या पयलेंच जेजून तुज्या मतीन घालां कोण ना आपयलां कोण ना. देखून इतल्या जाणांक तुमकां हांगा येवंक फावोक जाला ताज्या उल्याक तुमी पाळो दिवन आयल्यात. माथ्या बरी उठोवन ताज्या फाटल्यान तुमी आयल्यात तर खंडी ताच्या फाटल्यान तुमी आयल्यात तर ताच्या सोवें तुमी आसतल्यात. आज सभाजन जेजूच्या उल्याक पाळो दिल्ले जेजू सांगत आसात पूण जेजूच्या उल्याक न्ही आसतना आनी कोणाच्या उल्याक पाळो दिल्ले ते जेजूतान पयस गेल्यात. सारकें का जेजूच्या उल्याक पाळो दिवन आयिल्ली जाल्यार तुजें सांगात उरल्या. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता न्ही अवस्वत 3 आनी 13 आनी 14 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13-14 कितें म्हणटा. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले. आपणाक जाय जाल्ल्यांक ताणें आपयलें. हांगा थोडीं तुमी चिंतू करूं ना मम्मीन म्हाका व्हडून हाडलां नाका म्हणल्यार म्हाका येवंक नाका म्हणल्यार ह्या डाडान म्हाका ह्या रे बैसर रे म्हणा ना बाबा न्हू. आज हांगा पावल्या उपरांत तुका समजायचें जावं पुरो मम्मी मारीपात ह्या डाडा मारीपात ह्या भावा मारीपात भयणी मारीपात उलो तुका मेळ्ळा आज तुवें हे जेजू सरशी म्हणून. देखून आपणाक जाय जाल्ल्यांक सगळ्यांक आपोवणें मेळना. जायतीं भुरगीं आसा तांकां आपोवणें मेळ्ळें पूण थोड्या भुरग्यांक गाळे जायतीं हे दादले स्त्रियो आसा तांकां आपोवणें मेळ्ळें. हांगा कितें म्हणटा आपणाक जाय जाल्ल्यांक ताणें आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले. आयले वाच मुखार. आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आपयलां खातीर. कित्याक परतून माथेवाक आपयलें सूख वसूल करूंक वय मू सूख वसूल करूंक आपयलें ताका. आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे देखून तो पयलो सुवार्थेकार जावन आसा माथेव.
4 वांजेल असतात वय. मग पहिलं वांजेल खंयचं? हां, सट्टकन उठलो, जेजू फाटल्यान गेलो, जेजू सांगता रावलो, जेजू स्वतः जालो. मात्र नाही, जेजू सांगता रावलो देखून स्वार्थ ताणें प्रगट केली. तो जेजू सवय रावल्यार स्वार्थ प्रगट करताय. जेजू सवय रावना जाल्यार तो स्वार्था बदला स्वार्थ प्रगट करता. स्वार्थ म्हळ्यार तुजी इच्छा. स्वार्थ म्हळ्यार जेन्ना आमच्या ह्या कितें म्हणटात शिकवण्यांत स्वार्थाना स्वार्थ मात आसा जाल्यार आमी जेजूक वळखना. पूण ह्या शिकवण्यांत स्वार्थ आमी देगेक दोन स्वार्थ मात्र दिता जाल्यार आमी कोणा सांगत आसा? देवा हांगा साक्ष दिवंक येता न्हय ते मतीन दवरा. आमच्या शिकवणेंत जावं दी, आमच्या साक्षांत जावं दी, कितें आसायचे? सुवार्थ आसायचे. सुवार्थ आमी दिता जाल्यार ताजो अर्थ कितें? आमी कोणा सवय आसा म्हणून? जेजू सवय. कित्याक हांगा जेजू म्हणटा आपणा सवय आसचे खातीर आनी सुवार्थ प्रगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले. काल हांगा वावर करूंक आयिल्ल्यो जायत्यो भयणी. मागीर एक भयण थंय वयर आयली. ती हरयपटी आयल्या वेळा म्हणटा, फादर तुमकां एक बरी खबर दिता. तुमी लास्ट टायम सांगलें कांय ना मागया. हांव सुमार 11 वर्सां उपरांत म्हज्या दुयेक आतां बरी खबर आसा 3 म्हयन्याचे. ते आज आतां प्रेग्नेंट. तशें म्हणल्या उपरांत अंग मेळिल्ल्या बरी देवाचें उतर खंय मेळना फादर. अंग मेळिल्ल्या बरी देवाचें उतर खंय मेळना. हांव सांगता हांगा देवाचें उतर आमी दिवंक शकता जाल्यार भाव भयणीनो जेजू सांगता रावल्यार मात जेजू विशयांत आमी उलोवंक शकता, नाजाल्यार उलोवंक शकना. हांव जावं दी हांगा सेवेंत असले भाव भयणी जावं दी. देखून हें तुज्या म्हज्या मतींत आसचें. आमी संवसारा विशयांत उलयता आनी थंय गेल्यार जेवणा विशयांत उलयता आनी कितें ताजे विशयांत हाजे विशयांत उलयता जाल्यार ती सुवार्थ जायना. पळय हांगा सुंका घर माते उरता, जेजू फाटल्यान वेता, जेजू सांगाता तो रावता. देखून तो जाता सुवार्थेगार. देखून हांव आनी तूं जेजू सांगाता आसा वयतर. हांव सांगलां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय. हेरां सांगाता आसतना आतां जेजू विशयांत उलोवचें म्हळ्यार कितें? जेजू विशयांत उलोवचें म्हळ्यार कितें? आतां मी सुरू जावचे पयलें एक म्हाका फोन आयलो. काडला हांवें. एक भयण म्हजे कडेन उलयली. फादर म्हज्या भयणीन तुमचो नंबर दिल्लो. जायलें कितें जालें? भाव आस्पत्रेंत आसा, ताका लिव्हर कॅन्सर जाला. लिव्हर कॅन्सर जाला म्हणून तुमी मागाजे म्हणून नांव दिलें. केन्नाय मागण्याक म्हण येयल्यात की ना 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 आमी येवना, तो येवन आमी कोणी येवना म्हणलें. पळय भाव भयणीनो जेजूची वळख नासतना तांणी कोणाक उलो दिलो? तांणी कोणाक उलो दिलो? मनशाक उलो दिलो. जर तर ती जेजू सांगत आसत जाल्यार कोणाक उलो दिती? हांगासर तुमकां देवाचें उतर दिवन तुमी जेजूक उलो मारी जाय. जेजू सांगत रावन ताका उलो मारी जाय. एका साक्षांत पोरान सांगलें न्ही त्या जायसुदान कोणाक उलो मारलो उदकांत पडटना येसय्या म्हणून कोणाक उलो मारलो? फताची जेजून बचाव केले मात्र न्ही त्या घडये येताना आज पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत कोणा सांगता? हांव जियेता जाल्यार जेजू खातीर, मरता जाल्यार हांव जियेता या मरता सदांच हांव जेजू सवय रावता म्हणटा सांपावलो. आतां स्वार्थ आमी प्रकट करचें हें गरजेचें. माते वतावन शिका. सुंका काट्यार तो बसल्लो, सुंक वसूल करून तो आसलो, आपल्या कुटुंबाचो पोस करून तो आसलो. मात वडो सांगल्या प्रमाणे सुंक दिनातल्यान तो कितें करतालो म्हणलें वडोल सांगलां भावान वय मू कशें सुंक इनडायरेक्टली वसूल करतालो म्हणून वय की न्ही. पूण जेजूक वळखल्या घडये, जेजूचें उतार आयकल्ले घडये तो उठता. देखून हाज्या पयलें म्हज्या शिकोवण्यान सांगलां तो सुंका काट्यार बसल्लो, आमी खंयच्या काट्यार बसून आसा? मातेव सुंका काट्यार बसून आसलो, आमी खंयच्या काट्यार बसून आसा? मात्र आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचवर 19:4 लूक चॅप्टर 19:4 आनी एकलो बसून आसा. खंय बसून आसा? देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो. कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो. जेजून कितें म्हणटा ताका? त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा बेगी सकला देव. सकला देव जाल्यार खंय बसून आसा? वो सुंका काट्यार बसून आसलो मातयेव, आतां वो जाकेव खंय बसून आसा?
रुमडीच्या रुखार बसून आसा. देखून आमी जायते कडेन बसून आसल्या कडेन बसून रावल्या जायना भाव भयणीनो. आता ह्या भावांक पळया न्ही, 4 जाण आसात न्ही, खंय बसून आसले ते. एकलो दोहा काठारांत बसून आसलो, आनी एकलो खंय मस्कत बसून आसलो, आनी एकलो थंय खंय वर्कशॉपांत बसून आसलो, आनी एकलो खंय टीव्ही रुमांत बसून टीव्ही उक्तोकन बसून आसलो. आनी हांव खंय बसून आसलो ह्या संवसारांत, वेदीचेर, स्टेजीचेर, बसकेचेर, मानाची बसका. देखून आज तूं खंय बसून आसाय म्हणल्यार सवाल. तुका आपोवन येताना तूं खंयच्याच जाग्यार बसून आसाय, तुका आपोवन आयिल्ल्या उपरांत तूं आनी त्याच जाग्यार आसाय जाल्यार तुवें आपोवण्याक पाळो दिवंक नाय. तुका म्हाका आमकां आपोवन आयिल्ल्या उपरांत खंय आमी आसले त्याच जाग्यार आमी आसा वयतर आमी त्या आपोवण्याक पाळो दिवंक ना. म्हळ्यार माथ्या बरोबर आमी उठोवंक ना, ह्या जाग्या बरोबर सरार आमी सकला देवन येवंक ना. इजाया खंय बसून आसलो. इजायाच्या बुकांत अवस्वर 6:5 कितें म्हणटा ऐका. इजाया म्हणलो खंय बसून आसलो. आयझाया चॅप्टर 6:5. तेन्ना हांवें म्हळें, हाय म्हजे काटा, हाय म्हजें काटा, म्हजो नाश जालो मू, नास जालो मू. कित्याक हांव एक मेल्या वंटाचो मनीस, आनी मेल्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता. तरी खंय बसून आसलो. इजाया मेळ्या वंठांच्या मनशा मदें बसून आसलो. म्हळ्यार खोट्या सांगात आतां बसून आसलो, जिवन आसलो. नश्ट्या सांगात, अधर्म्या सांगात तो जिवन आसलो. हांव कित्याक साबार तुमकां दाखले दिता म्हळ्यार खंयच्या परिस्थितीन तूं बसून आसा म्हळ्यार तुका असो विचार. जर तर त्या परिस्थितींत तूं उठानाय, भायर सरानाय, थंयच उरलाय रावलाय तर खंडीत जावन तुका जेजू सांगता रावोंक वचोंक ह्या जेजू विशांत रांक सांगूंक तुका साध्य जावचें ना. आनी इजाया सांगता मेळ्या वंटाचो मनीस, आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा सांगता हांव बसून आसता म्हणटाना. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक पळयला. पळया न्ही, हांगा हे जेजूक माथ्यो पळयता, जाके जेजूक पळयता. इजाया दाळपरांच्या सरस्पराची कितें म्हणटा महिमा पळयता. आनी वास दाळपरांच्या. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक पळयला. पळया न्ही खंयच्या परिस्थितीन तो आसा. मागीर 8वी वळ कितें सांगता त्या वस्वारांत 8वी वळ. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं, तुमचे बसत कोण वेतलो. हांवें जाप दिली, आपले हांव हांगा आसा. पळया न्ही खंय थावन उठलो. खंय थावन उठलो. खोट्या मनशाच्या इश्टगाती तो सांगात उठलो आनी म्हणालो हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव. देखून आमी आनीक उठोवंक ना जाल्यार इजाया बरी, आमी आनीक देवोंक ना जाल्यार जाक्यावा बरी, आमी आनीक दिसो फाटला करूंक ना जाल्यार माथ्यावा बरी, आमी थंयच आसा जाल्यार भाव भयणीनो खंडीत जावन जेजू सांगात आमकां मेळचो ना. ह्या जेजून कितें बसयलां आमी आपणावंक जावचें ना. देखून उठा, उठोवना जाल्यार आनी फाटलाव करा जेजूचो. देखून आमी म्हणटा न्ही केदाळे ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ. जेरेमिया खंय आसलो ताका आपयताना तो खंय आसलो. जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 1:4 तो ऐका. जेन्ना जेरेमियाक देव आपयता तो खंय आसलो. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या आतां कुस्त्याक आपोवचें म्हळ्यार उतार पावले. हांगा म्हणटा उतार पावले, थाळ आयकलो, जेजून उलो केलो, ह्या जेजून आपयलें. देखून आमकां माथ्यावाक सांगल्या बरी जेजून खुद्द येवन सांगूं ना जावं पुरो. ह्या जाकेवाक म्हणल्यार सकला देव म्हणल्यार जेजून आमकां तुजे मुखार येवन सकला देव म्हणून ना जावं पुरो. पूण हांगा जेरेमिया म्हणटा जेन्ना देवाचें उतार तुका पावलें. आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो.
हांवें म्हणलें, आहा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. पळय कितें जावन आसा वो जेरेमिया. हांव एक भुरगो. भुरगो ल्हान भुरगो आसतनाच नेनारपणांतच ताका आपोवणें भाव भयणीनो. आनी देवाची उतर सांगता, आवयच्या कोसव्या तावन तुवें सांबाळलाय, हर एक विघ्नान तावन तुवें निवारलाय. आवयच्या कोसव्या तावन तुवें सांबाळलाय, हर एक विघ्नान तावन तू. आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच देवाची एक योजन ताजे खातीर. पूण जेरेमिया म्हणटा हांव एक ल्हानसो भुरगो. देखून जायते दाखले आसात न्ही पयस पुस्तकांत ते आसात. भुरगीं आसतनाच तांकां देवान सामुएलाक केदाळ वेंचलो. सामुएलाक केदाळ वेंचलो भुरगो आसतना. जेरेमिया केदाळ वेंचलो भुरगो आसतना. दाविदाकी केदाळ वेंचलो तरणाटो आसतना न्ही, प्रायवन जाल्ल्या वेळार. पूण मयजे केदाळ वेंचलो. मयजे केदाळ वेंचलो. नील न्हय तर ताका ते बाटेन दवरलेल्या वेळार गे. या फारावाच्या रावल्यान तो फारावाचो रायट हँड जावन आसल्या वेळार गे. या जेत्रोसो कितें जावं जावन 40 वर्सां ताजे बरे बोकड्यो बोकरे पुराय सांबाळतलो तेदाळा केदाळा कितच्या प्रायर लेख जाल्यार 80 वर्सां जातात. देखून प्राय लेखाची न्ही, तुका केदाळा पोवणे मेळना. हांवें सांगलां न्ही, when I was 33 I was set free by John 3:33. म्हाका आपोवणें मेळ्ळें केदाळा 33 वर्सांच्या प्रायर. आनी आमच्या हाका बाबा स्टॅनीक केदाळ म्हणटा न्ही गी खंयच्या प्रायर 40 आनी आमचो भाव आंड्रू म्हणटा न्ही गी ताका मेळिल्लें 5 वर्सांच्या प्रायर. आनी आमच्या बुडकुल्याक विक्रमाक खंयच्या आतां ताजी प्राय जाल्या आनी 28 येता म्हणटा तो. खाजारा पयलीं 28 आतां 28. पळय न्ही भाव भयणीन, एकाच रितीन तुका एखादें म्हणल्यार रिटायर्ड एज आसा न्ही ना, साबार दाखले आसात. त्या पोवणें तुका मेळिल्ल्या वेळार जायते पोवणें आमकां थोड्यांक पयलें थोड्यांक मागीर. पूण तें मेळिल्ल्या तक्षणान तुवें स्विकार केला जाल्यार इतलो काळ पर्यंत पळय म्हाका मेळिल्ल्या तक्षणान 33 वर्सांच्या प्रायर मेळ्ळें. देखून आतां फाटले 30 वर्सां जावन सेवेंथ येस वावरांत येस जेजू सांगता. थोडे फावटी हांवें चिंतचें तुमकां हलो मोसो जाता कोण ना. सोम्या म्हाका पाटी व्हर आनी म्हाका परतून जेरेमिया बरी कर भुरगो कर आनी मागीर तुजी वळख म्हाका दी मागीर परतून हांव सुरू करता आमचें साथ देगी. देखून तुका सावला बरी विसला म्हणालो सरस्पोर देव. सावला आसलो पावल खंयच्या प्रायर जालो बहुशा 30 वर्सां उपरांत न्ही. देखून भाव भयणीन प्राय खंयची न्ही परिस्थिती खंयच्या परिस्थितींत आसतना तुका विसला म्हणलें. सामुएला खंयच्या परिस्थितींत विसलो. सामुएल भुरग्याक खंयच्या परिस्थितींत विसलो. एली म्हातारो जावन आसतना एलीचे दोगी पूत आड वाटेन जेवन आसतना आनी वो सामुएल बाळो म्हळ्यार भुरगो जावन आसतना वयमू. देखून परिस्थितींत सिच्युएशन म्हणटा आमी. आतां थोडे फावटी आमी चिंता म्हाका कित्याक आमच्या मंगळुरांत माय गांवांत कित्याक म्हळें सवाल वयमू. ताका कळीत आसा माय गांवांत माय भाशेंत आसल्या ताज्या भुरग्यांक देवाचें उतर दिवंक. तशें त्या गांवांत त्या परिस्थितींत. देखून आमच्या सांगता ह्या भावांक आतां खंयच्या परिस्थितींत हांव तांकां विसला. पण तांणी पाळो दिल्ल्या वरवीं आज पळयान इतलो काळ ती सोम्या आसात मात्र सदां काळ सोम्या रावंक सोम्यान तांकां फाव केला. देखून सोम्याच्या 7th माते उठलो आनी जेजू ताणें पाटलाव केलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकां. आता जेजूचो पाटलाव केल्या उपरांत तुज्या हर एका कामांत तुज्या हर एका वेळार खाली सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना मात्र न्ही. जेवताना हांव पियेताना हांव न्हिदताना हांव चलताना जेजू मोजे हांगा पळय माथ्याव पाटलाव मात करता न्ही माथ्यावाक जेजू स्वागती करता. माथ्यावाच्या घरा आसा जेजू. आतां पयलें जेजून आपयलें जेजूच्या फाटल्यान गेलो. जेजूच्या फाटल्यान गेल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्या उपरांत जेजूक आनी ताच्या शिसांक खंय आपयता. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना जेवणाक आपयता भाव भयणीनो.
खाली कामांत मात्र न्ही भाव भयणीनो, माते जेजूक पळय ताज्या हर एकांत कामांत मात न्ही, ताज्या जेवणांत, ताज्या हर एका गरजांत ताका मेतेर करता, ताका इनवॉल्व करता. ना सांगले खाली जेजू खाली सुवार्ता दितना मात्र जेजू न्ही, भायर काम करतना जेजू नाका गे, पयन करतना जेजू नाका गे, सांगा तूं न्हिदोन आसतना जेजू नाका गे, तूं उलयतना जेजू नाका गे, तूं एकलो आसतना जेजू नाका, तुज्या हर एका गरजांत. देखून ताणें सांगलें जिनियेच्या पैनार सोम्या म्हजो कोरो इश्ट, जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट, जिनियेच्या पैनार सोम्या म्हजो कोरो मोगत, जिनियेंतल्या हर एका गरजांत. जेजूचो पटलाव करचो म्हळ्यार जेजूक तुवें स्विकार केला वय म्हळ्यार हर एका तुज्या कामांत गरजांत, तुज्या हर एका कितें म्हणटात कश्टान वरांत तुवें उलो मारी जे कोणाक जेजूक, आदार सोदी जे कोणाचो, साला विसारी जे कोणाची, कोणाचें आयकायचे, त्या दाळ मात्र आमी सांगीत आमी जेजू सवे आसा. आमी काल हांगा सुवार्थ दितना जेजू सवे, मागीर उरलें पुरो आमी कन्सल्टेशन आनी पुरो भायलें करता जाल्यार ना, जेजूक आमी देगेक दवरलेल्या बरी. देखून जेवणा वेळारय जेजू. देखून आमच्या सबार घरांनी हें आसूंक जाय, द हेड ऑफ द फॅमिली, जिजस इज द हेड ऑफ आवर फॅमिली म्हणून. आमच्या कुटुंबाचो वडील कोण? हाचे पयलीं हांवें सांगलां देवा पास्क बालये विशयांत उलयतना न्ही, हर एका कुटुंबाक एक शेळी वयमू कुटाम ल्हान जाल्यार ल्हान शेळी, आनी कुटाम ल्हान आसो न्ही व्हडली शेळी आसा जाल्यार शेजारच्यांकी आपोवन वयमू म्हळ्यार सो अर्थ कितें म्हण तुमकां सांगला वय की न्ही, म्हळ्यार सो अर्थ कितें, ही शेळी कोण? जेजू. म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां सोडयलेली कोण? जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून तुका सोडयल्ली, तुज्या कुटुंबाक सोडयल्ली, तुज्या शेजाऱ्यांक सोडयल्ली, तुज्या सैऱ्यांक सोडयल्ली. देखून हो हुस्को तुज्या कुटुंबाच्या ती बरी खबर तुवें तांकांय दिवंक आसा, सुवार्थ तांकांय प्रगट करूंक आसा. आयकता ते आयकनात, थोडे आसात न्ही. आमी वाचता माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 8:18-22 पर्यंत ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 18-22. आपणा भोंवतणी वेडो घाल्ले लोकां समे पळोवन वयर कितें बरयलां? जेजूचे पाटलावदार जावंक उरबेल्ले. जेजूच्या पाटलावदार जावंक उरबेल्ले. सबार पोटी पळया न्ही, आतां तुमी हांगा आयिल्ली, तुमी थोडे फावटी उलयनात ते सांगानात, खंडी जावन तुमच्या मतींत आसता म्हाका हें बाग फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय देवाच्या उतार दिवंक फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय गायन करूंक फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय वाचूंक फावो जाल्लें जाल्यार, म्हाकाय त्या भावा बरी एक संगीत कलेचें देणें मेळिल्लें. मतींत येता की ना? उर्बा आसा की ना? हांगाय पळया उर्बा आसल्या पावना जेजूच्या पाटलावदार जावंक ते उरबेल्ले. आपणा भोंवतणी वेडो घाल्ले लोकां समे पळोवन जेजून सरोवराचे पेळे तडीक वचूंक फरमायले. तेदवा एक शास्त्री फुडें सरून जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री तूं वेताय थंय, हांवूय तुजो पाटलाव करीत येता. पळय एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा मेस्त्री. आतां शास्त्री कित्याक आयलो? व्हडलो सांगला न्ही भावान, शास्त्री कित्याक येताले जेजू फाटल्यान? सवालां घालूंक न्ही. शास्त्रांचें काम कितें? सवालां घालचें न्ही. हांगा पळया न्ही गे, शास्त्री मेस्त्री तुज्या फाटल्यान हांव येता म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो? जेजू कळीत आसलें वो म्हजो पाटलाव करूंक येना, वो म्हजी परिक्षा करूंक येता. सबार जावन मागण्याक आयल्या वेळार आमी परिक्षा करूंक येता. दिता गी पळया, जाता गी पळया, काम मेळटा गी पळया, पिडा गुण जाता गी पळया, सरीक जाता गी ना गी पळया, भुरग्यांचे देणे लाभता गी ना गी पळया, परिक्षा करूंक येतात. वो शास्त्री त्या खातीर तो म्हणालो जेजू हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणटा. जेजू म्हणालो, जेजून ताका जाप दिली, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तिंकूंक सयत सुवात ना. हाका तूं तयार आसाय की? सुकण्यांक घोंटेर आसात, ह्या कोल्यांक माटी आसा, मनशा पुताक रावोंक ना म्हळ्यार ह्या संवसारांत मनशा पुताक म्हळ्यार जेजूक ताचेंच म्हळें घर आसलें गे, ताचेंच म्हळें आस्पदीक आसलें गे. कित्याक तो संवसाराक चिटकोन आमी वाचला न्ही, संवसारांत आसलो पूण तो संवसाराचो न्ही आसलो, संवसाराचें कितेंच जावंक ना. पोर एका भयणीचे म्हाका फोन आयले आनी म्हळें, फादर तुमी तिका उलया आनी सांगा तांकां अशें अशें म्हाका इतलें दिवंक आतां न्ही, तो आतां ना जाल्यार ताजो जागो म्हण विकून म्हाका दिजे म्हण सांगा.
हांवें काण दिलें देवाचें उतर लुका सवांजेला वसवर 12:13 वास म्हळें हांवें लुका सवांजेला वसो 12:13 वास जेजू की तशें तुवें हाडल्या बरी ती पिर्याद हाडिल्ली एकल्यान आनी जेजून कितें जाप दिली तिस जाप तुका म्हळें हांवें ऐका तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग. हांगा साबाळपटी ह्या खातीर तुमी आतां जावं की बरो वायल्ल्या बरी सोम्या आमच्या कुटुंबाची आस्तीचे तक्रार आसात सभार काळतावन केजी आसात त्यो सोय करूंक तूं इल्लें समाधान दी म्हणून हांगा जेजू शेकलो येता म्हणटा आनी जेजून कितें जाप दिली जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मते न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. देखून संवसाराच्यो गरजो घेवन येता पळया भाव भयणीनो तुमचे मदें हें कितें करूंक न्यायनीत करूंक वा वांटे करूंक या तुमची आस्त वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. हांव त्या खातीर आयिल्लो गी आज सबार पटी जेजूक आमी ह्या खातीर आमी आमच्या गरजां खातीर आमी वापरता भाव भयणी त्या भयणीक हांवें सांगलें म्हजें तें काम न्ही म्हजें काम देवाचें उतार तुमकां दिवन जेजू कितें मुखार सांगता कितें तें तुका सांगचें खातीर 15-20 वेळ कितें सांगता. उपरांत तांकां ताणें सांगलें पळया जेजून तितलें सांगलें मात्र मुखारसून सांगलें 17 दिली कितें 17 दिली सर तरांच्या अपस्वार्थांत हांव अलग रावूंक आपस्वार्थांत अलग रावा माते आपस्वार्थांत आसलो सुंकाकार जावन ताका अलग केलें कोणाक जाके बाबा आसलो आपस्वार्थांत ताकाय अलग केलें विंगड केलें आनी इसाई येता इश्टा सांगता बसून खावन जेवून मजा मारनासलो ताकाय विंगड केलें 17 दिली मात न्ही पळय आनी जेजू कशें सांगता सर ताच्या आपस्वार्थांत हांव अलग रावूंक 17 घेया मुखार कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस्त बदेक ताचें जीवन जायना. संवसारी ग्रेस काय जोडूंक तुका जेजू पाटलाव करूंक जेजू आपयना संवसारी ग्रेस काय खातीर न्ही सर्गीची ग्रेस काय आपणावच्या खातीर मातेवान तक्षण उठलो तो वय मू वय की न्ही तक्षण उठलो आनी जेजू ताणें जाक्यो तक्षण देंवन आयलो आनी ताणें आस्तींतलो अर्द वांटो दुबळ्यांक दिलो आनी कोणाक वायट केला अन्याय केला तांकां 4 वांट्यांनी तक्षणा म्हळ्यार संवसारी आस्तीक ग्रेस्काक आशय नासतना देखून हांगा जेजू सांगता तुजी कितली मनीस कितलोय ग्रेस्त ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस्त बदेक ताचें जीवन जायना. देखून इल्लें तूं आशेताय म्हाका संवसारांत हें करीचें तें जे ग्रेस्क आपणायचें दूड जमयचें बिजनेस करीचें म्हळ्यार खंडीत जावन तुका जेजू पाटलाव करूंक जायना मात्र न्ही तुका आपोवणें मेळिल्ल्या उपरांत इल्ली सेवा करता उरलो चड काळ हांव म्हजें काम करता म्हळ्यार जायना कित्याक सोम्याची सेवा करता देखून हांगा हो शास्त्री म्हणटाना कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक घंटेर आसात मनशा पदा रावंक सुवात ना म्हणटाना तो घेता फाटी येता पूण आनी एकलो म्हणटा जेजू कितें म्हणटा ताच्या शिसा मदलो आनेकलो म्हणालो सायबा पयले वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पोणी म्हाका सोड. पूण जेजून ताका जाप दिली तूं म्हजो पाटलाव कर मेल्ल्यांक मेल्ले आतां मातयेक पावंक म्हळ्यार सोड मेला म्हणून घेत मरता पर्यंत आवय बापायची कित्याक जेजूच्या सेवेंत आसून आवय बापायची सेवा करूंक जायना गे जीवच्या सेवेंत आसून आवय बापायकी तो सुमोग दाखोवंक जायना गे साध्य भाव भयणी न्हू करीच पूण हो म्हणटा ना म्हजो बापाय मेल्ल्या उपरांत हांव तुजो पाटलाव करता पूण जेजू ताका सारकी जाप दिता कितें म्हणून तूं म्हजो पाटलाव कर मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. आतां मेल्ल्यांक कशें मेल्ल्यांनी मातये पावोवचें मेल्ले आतां कुडींत आनी मेल्लेस मातये पावून दी म्हळ्यार कोण आत्म्यान मेल्यात कोण पण संवसाराचे जाल्यार तांकां करून सोडा तें काम देखून हांवें जायते फावटी सांगलां थोडे आसात आमच्या इगर्जांनी काल एकल्यान म्हाका एकल्याचो उडास काडलो तो हांगा केदार मागणें येतालो आतां एक वर्स दिसाना कित्याक दिसाना म्हणटाना उलयता इगर्जेंत कोणी मेल्यार पयलें खंय मोरना हाडचें दवरचें आनी भायर व्हरचें सिमिस्तर व्हरचें दवरचें देंवोवचें पुरचें फस्ट खंय भितर ना तशें सुमार जाण आसात गांठ मारूंक विगी येतात पोंडास अशें विगी येतात पूण इगर्जे भितर येवंक नाका हांगा जेजू म्हणटा मेल्ले मेल्ल्यांकच मातये पावनी म्हळ्यार अर्थ तो कोण आत्मीक कोण्याचो आत्मो मेला आत्म्याचें मरण सांगिना आत्म्याचें मरण कितें
रोमागारां पयल्या पत्र हांव 6 आनी 23 आत्म्याचें मरण कितें ऐका. पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू थंय आमकां लाभला ते तरी सासणाचे आत्म्याचें मरण कितें. पत्की जिणी म्हळ्यार कितें. संवसारी जिणी. मरी मगदलेन जेजूक वळखोवच्या पयलीं कसली जिणी जीवन आसली. आगोस्तीन जेजूक वळखोवच्या पयलें कसली जिणी जीवन आसली. संवसारी जिणी म्हळ्यार पातकी जिणी. तुमकां संवसार जे आसा तेच मेल्ल्यांक मातये पावून दिता. मेल्ल्या उपरांत कळल्या कन तुमकां. आतां मेल्ल्या मनशाक आमी बचाव करूंक जाता सांगा. आतां परत लोणावळा येदो व्हडलें अवघड घडलें वय गेल्ले म्हणून कितें म्हणून पिकनीक आहा म्हणून सुमार 9 जाण वचून पत्रा मदें रावले. उदकाचो लोट आयलो. तातूंत पुराय गेले वळून 4 जाण बचाव जाले. 5 जाणां अंतरली वय वय की न्ही. जीव आशिल्ल्यान तांकां वाचूंक जालें. ताजे उपरांत NDRF आपोवन आनी तांची मोडी सोदून काडून कशी मोडी मेळ्ळी. ते मेल्ल्यांक परतून जीव करूंक जाता. सुवार्थ म्हळ्यार मेल्ल्यांक सुवार्थ दिवंक जायना भाव भयणीन. कोण मेल्यांत या कोण पळय संवसाराचे जाल्यार तांकां सुवार्थ दिवंक जायना. तांच्या फाटल्यान गेल्यार देखून तो माथ्या वांजेला 7:6 म्हणटा न्ही. मॅथ्यू चॅप्टर 7:6 कितें म्हणटा. पवित्र म्हूण लेखता पवित्र म्हूण लेखता ते कान सोन्याक घाली नाकात. म्हळ्यार अर्थ वो देवाचे उतार पवित्र वय की न्ही. देवाचे उतार पवित्र वय की न्ही. ते खाण सोन्याक घाली नाकात. सोन्याक घाली नाकात. तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाका. देवाचे उतार मोतया भांगरा प्रास. कन्नडाक अंतर आसा न्ही. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ಮುತ್ಯಾಗಿಂತಲೂ ರತ್ನಗಿಂತಲೂ ಇವರ ವಾಕ್ಯವೇ ಯಾವಾಗಿದೆ. ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಹಂಗ देवाचे उतर कितें म्हणटा. देवाचे उतर मोतयां तुमची मोतयां काडन दुकरा मुखार उडय नाका. दुकरा मुखार उडय नाकात. तेव्हा कोणा मेळिल्ल्या वाटेऱ्याच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हणून कोणाक देवाचे उतर दिवंक वचा नाकात. तुमी मोतयां दुकराच्या सोडणांक घाल्ल्या बरी. देखून ते एक जागो आसा, एक परिसर आसा, एक परिस्थिती आसा वय हांगा देवाचे उतर दितना मस्त दिता तुमी सांगा. हांगा देवाचे उतर आमी अशें दितना ती मस्तूंक जाता की दुकरांनी मोतयां मस्तिल्या बरी जाता. देखून हांगा एक जेजू कशें सांगता पळय मेल्ल्यांक मातये पावूंक मेल्ल्यांकच सोडा. कोण संवसाराचे आसात पूण कोण उर्ब्यान बरल्यात. बरोबर वाचले म्हणून वयर कितें बरयल्लें तें. जेजूचे पाटलावदार जावंक उर्बेल्ले. फाटलावदार जावंक जेजूच्या फाटला जावन जेजूक वळखून जेजूक आयकून जेजूक परगट करूंक ताची सुवार्थ दिवचे. उर्बेस्त पळय जेजूक फाटलाव केले हर एक शीस उर्बेस्त आसले. कोण आसलो आलशी आसलो कोणी आसला सांग म्हाका. जेजूच्या शिसां पैकी आलशी आसलो म्हळ्यार एकलो तो शीस जावंकूच ना. तो गेलो ताणें गळपास केलो. कोण तो ताका इजी लायफ जाय जें आसलें. तो जेजू सांगता रावंक ना. तो पयशां फाटल्यान आसलो देखून तूं वचून प्रधान याजका लागीं वचून ताणें पयसो दुडू घेतलो आनी सुलाभार ताणें दुडू करूंक पळयलो. पूण कितें फायदो. देखून तांकां जेजू सांगता मेल्ल्यांक मातयेक पावोवन दिता. देखून तांच्या फाटल्यान वचनाकात. पाटी आतां हाच्या शुभ वर्तमानेक जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसासोवे पंक्तीर बसले. हे फारिसेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले. न्ही पळया न्ही जेजूच्या संवसारी जिवितांत एकल्या भाग्यवंताक म्हणी तांणी सांताक सांतिनेक म्हणी विसलें गी. कोणी आसा जाल्यार सांगा. ताचे 12 जाणी शिशी सांत आसले गी. सांतिनी आशिल्ले गी या भाग्यवंत आशिल्ले गी या महानादिक आशिल्ले गी. पेद्रू आनी कोण आंध्रू कोण जावन आशिल्ले अशिकपी आनी पागी मोगोर जावन आसलो वय आतां मोगोर म्हणल्यार उपरांत तुमी जाणात संवसारी जिवीत वय संवसारी जिवितांत कितें पुरो पवित्रपण आसा गी. संवसारी जिवितांत मासली धरतना दर्यांत वताना पुराय थंय तुमी हालेलुया पुरो गायन करून येतात गी. कळ्ळें पुरो व्हरतात येताना
दाळ तांदूळ सोडया ते बायल मनशांक मात्र दादले मनीस जाताना काली झाड मात्र नाही दोन्ही मात्र नाही आणि काले बऱ्यांकन बोतले व्हरतात बऱ्यांकन सुक्का व्हरतात आणि व्हरतात मात्र नाही तांचे लाईफ नाही हां कोरी कचपी आसता मागीर काले हें आसता पुराय आसता म्हळ्यार पेद्रू आनी कोण आंद्रे या कोण जुआंव आनी जाकोब मासली पकताना तें तांचें संवसारीक काम पण जेन्ना जेजून तांकां आपयलें तें आयकुया आमी मातेवस वंजेला वस्तू 4:18 न्हू या पळया सिमांक आनी आंद्रेक आपोवणे मेळिल्ल्या वेळार या जाकोबाक आनी जुआंवक आपोवणे मेळिल्ल्या वेळार तांणी कांय निबान दिली ऐका एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेत्र म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले सरोवरांत ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले आनी ताणें तांकां म्हळें जेजून तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान तितलेंच वत्ताय करूं नाका कांय ना खाली जेजून तांकां पळयलें आनी म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो आनी खंय रावताय कितें करताय कित्याक म्हणलें सवालच ना भाव भयणीन खाली जेजू म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी मासली पागी नाका हांव तुमकां मनशां पागोवंक शिकयतालो म्हणून तक्षणच आपली जाळां सोड आतां हांगा समजायचें जेजूचो फाटलाव करचो म्हळ्यार मनशांक पागचें आत्मे पागचें देखून जेजूचे कितले शीस आसले मागीर कोण शीस जाले मागीर उपरांत कोणी जेजूचो फाटलाव केलो सकाळीं केल्लें कितें काम आत्मे पागचें सुवार्ता दिवन कितें करचें सुवार्ता वरीन कितें जाता जुआंव वंजेला वचो 17:17 जेजू आपल्या शिसां खातीर मागून कितें म्हणटा जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां सता वरवीं पवित्र तूं तांकां कर. पवित्र कर तुजें उतर सत आतां सुवार्ता म्हळ्यार कितें मॅथ्यू 24:14 राजाची सुवार्ता सत परगट जावचे खातीर ऐका मॅथ्यू 24:14 आनी सोमेस्त परसांक सत कळीत जावचे खातीर रासाची ही सुवार्ता आतां आत्मे बचाव जाल्यार कितें जायचें सत परगट जायचें वय मग सत कशें परगट जाता हांगा म्हळें तुवें सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत एकच वाट भाव भयणी सत कळीत करची एकच वाट सुवार्ते मारिपात आनी पवित्र जावं की एकच वाट सता मारिपात सत केदाळ कळीत जाता सुवार्ता आमी वय की न्ही आतां आमकां जायती स्वता जायते मिस्ता जायते गुट कळीत जाल्यात कशें सुवार्ते मारिपात वय मग आनी त्या सतान तुका म्हाका आमकां कितें केलां आमचें तें असलें असत कान उडयलां मात्र न्ही काळोख त्या सतान आमकां स्वतंत्र केलां की ना सुटका केल्या दिल्या की ना सुटका खंय जावन न्हू पातकां सुटका अनितींतावन सुटका वय मग जेन्ना जाकेवान जेजूचो फाटलाव केलो ताका सुटका मेळ्ळी खंय जावन सुटका अन्यायतावन अनितीतावन ताका सुटका मेळ्ळी की ना तो संवसाराचो गुलाम जाल्लो मागीर जेजूचो फाटलाव केल्या उपरांत ताका सुटका मेळ्ळी की ना संवसारांतल्यान देखून आज तूं आनी हांव कितले आमी ह्या संवसारांतल्यान पयस सरल्या ह्या संवसारा संबंद जाल्ल्या कोठेपणांतल्यान आमी पयस सरल्या म्हणलें गरजेचें आनी आमकां कोण पयस करता सत सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत तुजें उतार सत देखून ह्या संवसारांत सत ना भाव भयणी ह्या दिसान तुमी पळयतात पार्लिमेंटांत ट्रुथ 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 सत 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 मात न्ही मदें मदें सत्यमेव जयते म्हणून एका पक्षानं बॉब मारतना आनी एका पक्षाचे तेही फोट मारनंत आसात अबा ते पळयतना कितली फोट हर एकांत फोट तुमकां कळीत जालां कोण ना खंय हर एक कडेन गेल्ल्या कडेन फोटी गेल्ल्या कडेन म्हणटात अन्याय अनित पण तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरान कितें केलां अनित आदार भिरांत येता की ना तुमकां येना गे इल्ली अनित फोट मारतना भिरांत येता की ना पयलीं येतले पयलीं अन्याय करतना येतले सोरतना येतले थोड्यांक आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आनी कांय बदलावन जावना भोवशा एक फोट मारूंक की भिरांत वय की न्ही कित्याक सतान आमकां सुटका दिल्या देखून जेजू आयिल्लोच पातक्यां खातीर जेजू जावन आसा सत ताजें उतार जावन आसा सत ताजें आपोवणें तुका कितें करता सतत हें हाडटा देखून जेजू ह्या शिसां सांगता ह्या पारिजेवाच्या घरांत मातेवाच्या घरांत जेवणार आसतना पारिजेव कितें म्हणटात हे फारिसेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकाकारां
आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक. जेसून हें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्याक वैसाची गरज ना. आता जेजू आयिल्लो कोणा खातीर? पात खातावन सुटका दिवंक, पात खातावन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून आमकां सुटका दिवंक तो आयिल्लो सो पातक्यां खातीर वय मू. आमी पातकी जावन आसल्या वय की न्ही. जेजूरी आज आमकां सुटका मेळ्ळ्या की ना. होय, तो बऱ्यां खातीर आयिल्लो आमकां सुटका मेळटी. पण आमी बागी बरें चिंता ते आनी बरें बरें नितीन आसात म्हणून तांकां आनी सुटका मेळना. पूण फातके जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या. देखून जेजू कसो एक दाखलो दिता पळया. भलायकेंत आसलेल्यांक वैसाची गरज आसा गे. आज आस्पत्रेंत भलायकेंत आसले आस्पत्रेंत आसा थंय कोण आसात? भलायकेंत आसल्यांक डाक्टराची गरज आसा. पिड्या सांग वय मू. जेजू कशें सांगता पळया तशेंच वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयला पातक्यांक कापोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. जेजून कशी जाप दिली पळय. आयिल्लो तो फातक्यां खातीर. नाजाल्यार तांणी येवची गरजच नासले बाबयन. ताका सरगार्थ आसले, पवित्र म्हणले, आंज आसले, भगवंत म्हणले. थंय सांता भक्त खंय आसात ते? सरकार आसात वय मू. तांच्या सांगात ताका राव येत आसले. तो तांचे खातीर येवंक ना. तुझे खातीर म्हजे खातीर म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोरसार मे. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बाचाव. पातकां खातीर रगत वारून आज तूं आनी हांव देवाचे उतार आयकून ते उतार स्विकार करून आज जेजूक आमी स्विकार केला. देखून आमी भागी. पण हेच्या पयल्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें. आमोसाच्या त्या पुस्तकांत आमोस अवस्वर 8:4-6 आयका पयलें. कसली जिनी जिवंक तो लोक कुशी व्हरता. कित्याक राखण आसा संवसारांत जिवसो लोक. आयका आमोस अवस्वर 8:4-6 पर्यंत. आपस्वार्था विरोध. दुपल्यांक पांयां तळा मस्ती सांगलें न्ही आपस्वार्थ. देखून देवाचे देवाचे उतार आमोसा मारिपात कशें येता. आपस्वार्था विरोध. आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें? आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें? संवसारी आशा. पाटी येता सर हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 13:5. हिब्रूज चॅप्टर 13:5. दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना. आपस्वार्थ म्हळ्यार आशा, दुडवाची आशा, ग्रेस्कायची आशा, पदवी अधिकाराची आशा, मानाची आशा, सन्मानाची आशा. ह्या लोकां थावन कितें म्हणल्यार बरें बरें आयकूंक आशा. आपस्वार्थ म्हळ्यार कितें? म्हाका वयर वयर दवरचें, हेरांनी पुराय म्हजे सकला आसाचें म्हणून तली आशा. आतां पाटी दुपल्यांक पांयां तळा मस्ती तल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नांस करूंक सोदतेल्यानो हे उतर आयका. कोणाक हें उतार आतां? आमोस हें उतार कोणाक हाड दिता? दुपल्यांक पांयां तळा मस्ती दुपल्यांक पांयां तळा मस्ती तेल्यान. देखून आज बाबीन सुवार्था परगट करची म्हळ्यार बेरन नासतना अन्याय विरोध उलोवचें, अनिती विरोध उलोवचें, दुबळ्यांक मस्ती तेल्या विरोध उलोवचें. देखून आज मिशनरी काम मिसांव काम काली लोकांक ओगळसूंचें काम न्ही. देखून साबारदाना तुमकां थोडे फुडें दुखता. कित्याक म्हळ्यार हांगा देवाचें उतर आमी दितना पळय आमी केल्लें सारकें न्ही म्हणलें आमकां समजताना आमकां हांगा कांत येता. देखून आमकां ती शिकोवन बरी लागना. इजायाच्या बुकांत अवस्वर 5:8 कितें म्हणटा आयका. हाय तुमच्या खाटा म्हणटा. हाय तुमच्या खाटा म्हणून. मागीर पाटी येता सर. हाय तुमचे काटा. सत्यानाश कशें उलयता पळय इजाया. हाय तुमचे खाटा. तुम्ही घराक घर मेळयतात, शेताक शेत मेळयतात, दुसऱ्यांक तुम्ही कांयच जागो सोडिना, दुसऱ्यांचे तुम्ही आपासतात आणि गावांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक आज आमच्या समाजान तेंच जाता. हेरांचो जागो भितर घालूंक, हेरांची घरां भितर घालूंक, हेरांचे बिझनेस आपणावंक, हेरांक मेळचें कितें आसा तें म्हाका लाभा जाय म्हणून. हांवें बरें जाल्यार बरें सगळ्यांनी बरें जायचें, म्हाका जाल्यार बरें ताकाय हें बरें आसा जें म्हणलें चिंता पेना.
आज कितले व्हडले व्हडले स्कॅम्स आसा. स्कॅम्स म्हळ्यार कितें? कन्नडान कितें म्हणटा स्कॅम्स? हगाराणा. हगाराणा म्हळ्यार काले हेंच लुटचें. देखून हांगा इजाय मारिपात हाय तुमचें काडटा. तुमी घराक घर मेळयतात, शेताक शेत मेळयतात, शेताक शेत मेळयतात, दुसऱ्यांक तुमी कांयच जागो सोडिनात. आनी गांवांत तुमी मात्र वस्ती करूंक सोदतात. आतां पयलें झुजां जातालीं न्ही गे. ह्या थोड्या दिसांनी हांव थोडे हे विडियो पळोवन आसा. ही झुजां कित्याक? तांचे तांचे देश आसा, तांचे तांचे राज्य आसा, तांकां देवान दिल्लो जागो आसा, जाल्यार झुजां कित्याक? हेरांचे कितें जागे आपणावंक, हेरांची कितें गिरेस्त आपणावंक. आतां कॉलोनियलिझम म्हणटा आमी. ब्रिटिशांनी कित्याक इंडियाक आयिल्ले? तांणी इंडिया कित्याक तांणी स्वाधीन केलें? कित्याक? इंडियाची आस्त गिरेस्तकाय लुटूंक. कित्याक ह्या युरोप गांवांनी देशांनी त्या अरब गांवांक तांणी कित्याक आपारसिल्लें? कित्याक म्हळ्यार तांणी स्वाधीन केलें. ह्या अरब देशांनी कितें आसा? तेल अशें कितें हेंच आसा व्हडलें तें कितें म्हणटात? भुयार. भुयार म्हणून जायना. कितें म्हणटा थंय? हांडोत म्हण येत. म्हळ्यार अर्थ कितें? हांगा पळया न्ही आपारसोंक. तो देश बरो जाय. जेन्ना एक विडियो पळोवन आसलो खंय गे आफ्रिकाच्या एका देशांत इतली गिरेस्तकाय आसा खंय, पूण त्या लोकांक त्याच्या गिरेस्तकायेचो फायदोच ना खंय. दुसऱ्यांनी येवन तो गांव तांणी तांचो स्वाधीन करून आसले पुरे गिरेस्तकाय लुटून आतां त्या लोकांक जेवंक ना खंय. तितले डायमंड्स कितें त्या आमचो देशांत आसात, त्या देशांत आसा, पुराय बायल्यांनी येवन लुटून व्हेला. आज तुमचे जागे जायत्यांचे जागे तुमी पळया. बिल्डर्सांनी कितें केल्यात? तांचे केल्यात. आनी कितें केलां? तुमकां आज खंय एक फ्लॅट दिला. पयलीं प्लॉट आसलो तुमचो, तांणी स्वाधीन केलो आनी तुमकां रावंक एक फ्लॅट दिले आनी तांचे कितें साम्राज्य विस्तारलें. हांगा तें सांगता इजाया. तिका बाबा खाली देवाचे उतर खाली हे मात्र न्ही. आमी असो अन्याय करता गे, कोणाचे आमी आपारसिता गे, कोणाक आमी अन्याय करता गे. घराक घर, जाग्याक जागो, आनी काले दुसऱ्यांक तुमी कांयच जागो सोडिना. दुसऱ्यांक आमी जियेन अशें करता, तांकां कांय नाशें करता, तांकां सारकें रावान अशें करता. आनी गांवांत तुमी मात्र वस्ती करूंक सोदतात. देवाचें उतर म्हणटा न्ही हाका जायची प्रॉफेटीक मेसेज प्रावाद्यांनी हाका कोणाक रायांक सयत ती कितें आमचो संदेश दिवंक ते फाटीं सरोंक नात. दाविदाक तांणी केल्लें पाताक सांगूंक फाटीं सरलो. कोण तो? नामान. कोण? नातान फाटीं सरलोय. राय म्हणून दाखयलोय. सीधा सांगलें ताणें तुजसो तो. रांग अशें आसलें तशें आसलें, अशें जालें केलें. ताका आतांत कितें म्हणटात? फाशीची शिक्षा दिवचे म्हणटात. तुनसो तो. देखून भाव भयणीन देवाच्या खंयच्याच प्रावाद्यान कोणाकी कितें म्हणटा सीधा सांगूंक तेणें ते भियेले नात. सुवार्ता म्हळ्यार ती. तूं करताय तें सारकें न्ही. कितें वायट म्हळ्यार वायटच म्हणाचें, कितें तें बरेंच म्हणाचें. तुका इजा कशें सांगता? मुखार एका दळपरांच्या सर्वेस्परान सपूत घेवन सांगिल्लें आनी तूं उलयतना तुजे खातीर उलयनाय. आतां जेजूच्या राजा खातीर तूं उर्बेन बोरलाय वयता जाल्यार तूं तुजे खातीर उलयनाय, ताजे खातीर उलयता, ताज्या राजा खातीर उलयताय, ताजी राजवटकी काणी घेवन ताज्या महिमे खातीर तूं उलयता, ताज्या वैभव खातीर उलयता. जे राज तुवें हेरांनी आपणायचे जोडीचे म्हणल्या खातीर उलयताय. दळपरांच्या सरस्परान सपूत घेवन सांगिल्लें सपूत घेवन फरमायल्लें तें म्हज्या कानान पडलें. जायत्या घरांचो नाश जातलो. व्हड आनी सोबीत घरां तांत वस्ती करूंक कोणूच नासता. पाड अशें देवाचें उतार दिल्यार मात्र अन्याय पयस वता. भाव म्हयन न्ही उणी जाता. मात्र न्ही लोक सुदारता नाल्यार सुदारना. अशें आपारसिल्ले हें स्वाधीन केल्ले जागे कितें जातले? पणगील पडटले. असले जाल्यार घरांत कोणूच आसचें नात रावंक. धर्मी समाज जातले म्हणटा देवाचें वता. अशें दिल्यार मात्र इल्ली भिरांत उब जाता. तरी हें बरेंपण आदाचे खातीर देखून तांकां पातक्यां सांगता बसून जेजू जेवतालो काली तांकां पातकी म्हणटा रावंक न्ही. जेजूक वळखून जेचे उतार आयकून तांणी तांची जिणी बदलून तांच्या जिणेचो बदलाप हेरांतय तांची बदलावन हाडचे खातीर. आतां एक पातकी बदलला वय की न्ही? वो आगोस्तीन बदललो.
तो बदलल्यावर संवसारांत हेरांक बदलावन आयली की ना? हां सांगा. पेद्रू बदललो, ताणें नेगार केलो, 3 पटी ताणें नेगारून तो बदललो. त्या बदलावाने वरी हेरां ती बदलावन येता की ना? सांगा. परत वारांत सांपडलेली मरी मगदलेन जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत बदलली. तिची जिणी पळोवन हेरां तांची जिणी बदलूंक एक वाटूक ती जाता की ना? देखून कोणाकच सोडून दिवंक ना. राया मुखार, याजका मुखार, हांचे मुखार कांय भियोंकूच ना. आनी आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 1:17-19 देवान तुका आपयला तर ताजो ताळो जावन आपयला. संदेश ताचो, ताळो तुजो, तितलेंच. पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव तुका फरमायता ते सगळे तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका. पळयानी देवाची उतार सांगता, ये पटी तूं सोम्याचो पाटलाव करताय वय जाल्यार ताजे खातीर तुवें जीव दिवंक तयार आसाय. ताज्या राजा खातीर, त्या उतरा खातीर न्ही, तुज्या हंकारा खातीर न्ही. आमी आमच्या हंकारान उलयल्ल्या उतराक आमीच कितें म्हणटा जबाबदार. पूण ताजो संदेश दितना तुजें खमर बांद, उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. तो कितें फरमायता तें सांग. हांगा आमोसा मुखांतर देव फरमायता, इजाय मारिपात देव फरमायता, जेरेमिया मुखांतर देव फरमायता, तेंच तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका, नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. कोणाय मुखार कांपोंक ना. देवाच्या मनशान कोणाय मुखार कांपोंक ना. बाबा कांपताय जाल्यार तूं ताजो सेवाक जावंक साथ दितना. देखून सांपोल म्हणटा न्ही की लोकांक मानवंक सोदताय जाल्यार तूं लोकां तावन आपणावंक सोदताय. लोकांनी काणीक हाडिजे, जेवण हाडिजे, पातोळ्यो हाडिजे, काले पत्राडे हाडिजे, आनी काले मुटली हाडिजे, आनी काले हाडिजे सांगा. सबाजान लोकां मानवता तेच खातीर. आनी देवाक मानवताना लोक येता न्हू, तुका कांय दिना. मागीर तूं केल्यार तुका पेज दिना. बेनाका, तो दिता तुका बिर्याणी, तो तुका बरी न्हीद दिता, बरी भलायकी दिता, बरी तुका कितें दिता, तुज्या कुडीक बॉल दिता. सबार जाण आतां सोम्याच्या सेवेंत आसले लोकांक पुसलांक लोकांक काले मानवंक सोदतात. पूण खऱ्या प्रवाद्यान, खऱ्या सोम्याच्या सेवकान लोकां मानवच्या खातीर न्ही. हांगा जेजू हांकां परिजवा मानवच्या खातीर करिना, शास्त्रां मानवच्या खातीर करिना, ह्या साधू सेवांक मानवच्या खातीर करिना. तो पत्क्यान सांगता बसला, पत्क्यान सांगता बसून जेवता. देखून हांगा जेरेमिया कितें म्हणटा, तांचे मुखार कांपा कांपा नाका, नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध, ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर. कोणाकच सोडून दिवंक ना भाव भयण. तो राय म्हणून ताका सोडून दिवंक ना. म्हणून कानून ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದೇ ನಿಂಗಿ म्हणटात की ना. ಅದೇ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಕೈ. ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದೇ म्हणलें आपले ದೊಡ್ಡ सुಳ್ಳು ಕೈ. कित्याक म्हळ्यार VIP जैलांत आसा तांकां बरे करून जाय जाल्यार व्हरून दितात खंय. हे पुरो व्हडले व्हडले आहात न्ही सरकाराचे, ते पुरो जैलांत आसल्यार तांकां बरें VIP ट्रिटमेंट, तांकां AC रूम खंय, तांकां बरें न्हिदोवंक बरें बेड दितात खंय, तांकां बरें बरें जेवणी दितात खंय. पूण हांगा जेजूचे उतार सगळ्यांक सेम. कोणाय मुखार, कोणाक याजकांक, जुदाच्या रायांक आनी फुडाऱ्या विरोध, फुडाऱ्यांक, ताच्या याजकांक आनी लोकां विरोध, आनी लोकांक सकट समान. देवाचें उतार म्हाका विंगड, तुमकां विंगड न्ही, कोणाक यो दितल्यांक विंगड, आयकतल्यांक विंगड न्ही भाव म्हण, सगळ्यांक कितें. ताजो प्रभाव सगळ्यांचे, ताजो परिणामी सगळ्यांक. देखून सांगा आमोसा मुखांतर देव कितें सांगूंक खुशी व्हरता. आयका पाटये. दुपल्यांक पांयांतळां मस्तितल्यांनो आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतल्यांनो हे उतर आयका. उतर आयका. अन्याय करूंक सोदतलो न्ही उतर आयका. तुमी म्हणटात आमी दानी विकच्याक आमास केन्ना सरतली. कित्याक रास केला आपारसेलां अन्यायान पुराय दवरलां दानी विकूंक. आमा सरिल्ल्या उपरांत मोल सडटा न्ही. रेका वेळ आसा न्ही, थोडे राखून रावतात, थोड्यांनी दास्तान करून दवरला मोल सडटा म्हणून. हाजे पयलीं हांवें सांगलें न्ही परचे एका शिकोवणेंत. आतां ह्या दिसांनी सगळ्यांनी पोपळांक मोल जाला म्हणून पुराय पोपळांक काले माडयेत लायल्यात खंय.
आनी काल पोर कोणी उलयतना आतां पळय रांबोटायना काली किल्याक 400 रुपये जाल्यात म्हणून सगळ्यान रांबोटायना चित्त रूख लायल्यात खंय मागीर वेळ येतालो काली 40 रुपये जाताले तशें पूण कोले म्हणटा आतां मोल सोडटा म्हणून तुमकां कळीत आसा आदल्या फावटी हांवें सांगलें न्ही गे सुकुल्ल्या बेड्यांक मोल चड खंय तरण्या पोपलांक 300 रुपये जाल्यार सुकुल्ल्या बेड्या आसा जाल्यार ते कितले वर्सां चड जाल्यात तितले मोल चड 85-60 रुपये खंय देखून थोड्यांनी दास्तान करून दवरला हळे देखून दानी विकच्या काम आसके दाळा मुख देतली म्हूण राखून आसात आमी गोव विकऱ्याक घालच्याक साबात केन्ना सोमतलो आतां साबात दीस विकूंक आसा पळय कशें राखून रावल्यात पळय साबात का दाळा काबार जातलो म्हूण राखून रावल्यात कित्याक गोव विकूंक साबात जाल्यार दुसऱ्या दिसा मार्केट साबात दिसा मार्केट ना तुम्ही पळयना न्ही मार्केटींत आतां खंयच्याय जाग्यार मार्केट आसा शनिवार सांते सोमवार सांते आनी काल बुधवार सांते म्हूण आसा वय की न्ही आदल्या दिसा तुमी व्हरून दवरल्या कोणी आसा ती मूस आसा सांत्या दीस सकाळीं न्ही 4 वरार तांकां तें आतां किन्नगोळे तें सांत थंय वयर गेल्या ते इगर्जे मुखार आदल्या दिसा तो पुराय रेडी करता तारपालां घालून सकाळीं 3 वरां पुरा रास आनी घालतात काली ब्रेस्तारा सकाळीं मात्र हेरां दिसांनी आसा कित्याक त्या दीस सांत आनी सांतेक लोक येता सगळो येता रास येता उद्देश पळय उद्देश हांगा तें सांगतात गोव विकूंक कितें साबात काबार काबार जायत आमी माप उणें करतले हांव आनी मोल चडयतले हांव हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे ग्लुकोज बिस्कीट एक पयलेंदान 500 रुपये वय मग पयल्यांच्यो पॅकेट्यो येद्यो येद्यो आसतल्यो आतांचे 5 रुपयांच्यो पॅकेट्यो आसा त्यो देत तूं बिस्किट्यो कितल्यो पयलीं आसल्यो 5 आतां आसात 5 पयल्यांच्यो बिस्किट्यो व्हडल्यो आसतल्यो आतांच्यो बिस्किट्यो हांगा तेंच माप आमी उणें करतले हांव आनी मोल चडयतले हांव भावनो हर एकान जालां तेंच कालच कोणेंग म्हळें दुदाक 2 रुपये सोडयल्यात खंय हांवें वय हांवें आयकलें न्यूजांत सोडयल्यात मात्र न्ही पॅकेटींत 50 ml दूद सोडयलां खंय आलें खंय दूद सोडयलां म्हणटाना पयलें अर्द लिटर आसल्या कडेन तातूंत पयलेंत 50 ml उणेंत आसलें खंय सोडयलां खंय म्हणटात भाव भयणीन आज आमी कितें मापून पळयता गे हांगा हेपटी भावान हेपटी सांगलें न्ही गे एक तुमकां दाखलो दिल्लो साकरी स्वानी दूद आसूं कितें न्ही गे अरे तुवें दिल्लें ताळें मापूत त्यातले खरा म्हळ्यार तुका हाडून दिता म्हणून अंगडीकाराक वय की न्ही ताणें दिल्लें साकरीन कितले आहले कितले उणें आहले गोत्ता न्ही गे तेंच हांगा ताकडेर पत्रा बदलाक दवर न्हू त्याच मापान तो काले व्हरून दितालो तशें साबार पळय कोंदा पापा तिंदू पारी यार ज्या मापान तूं दिताय हांगा मापूण करतले हांव मोल चडयतले हांव आज कितलो अन्याय जाता भाव भयणी अन्याय विरोध उलयचें कोणें देवाच्या उतरां वरवीं तूं उलयता जाल्यार तें उतार हर एकल्याक लागू जाता तूं ज्या समजण्या बरें उलयता जाल्यार फाल्यां तुका तें काडूंक आसात पण देवाचें उतार सांगता तूं पाळ तुका बरें आसा तूं पाळी न्हय धर्नी सामान जातलो घरांत घराक घर मेळटाय जाग्याक जागो मेळटाय पूण त्या घरांनी रावूंक कोणूच ना म्हणटाना इल्ली भिरांच उपजाता देवाचें उतार रिजाय की आमी आयकता आनी आमचें तें कितें उपजयता भिरांच उपजयता हें केल्यार फाल्यां अशें जाता आनी बरें येयलां तुवें लुटल्यार तुका लुटतले म्हणून तुजें तूं हरांक अन्याय केल्यार तुका अन्याय जातलो म्हणून ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तुका मेळटा म्हणून बरो न्हय ह्या दिसांनी न्यूज सांपळटा आदो आने बरा आदो बरें दिट्टिदा रे म्हणटात मागीर आने बरा पण देवाच्या उतरांनी आमचें हाने इल्लें बरें केल्यार आमचें हाने बरा बरें जाता की ना देवाचें उतर आमी आयकून आमचें हाने म्हणटात हाने म्हळ्यार कितें कोपाल म्हूण कोपाला भितर कट्ट्या भितर बरें जाल्यार देवाचें उतार आयकून आमचें हाने बारा बरें जाता की ना कोंडीत बरें जाता देखून देवाचें उतार आमचें हाने बारा सारकें करता पाटी आमी माप उणें करतले हांव आनी मोल चडयतले हांव फटकिऱ्यो तकड्यो वापरून फसयतले हांव पळयांनी कशें उलयता लोक उलयता तुमी अशें म्हणटात कसल्यो तगड्यो फटकिऱ्यो तकड्यो तगड्यो वापरून फसयतले हांव रुपे दिवन आमी दुपल्यांक विकती घेतले हांव आनी वाणाची जोडीक दिवन
गरिबांक विकती घेतेल्यांक आज कितलोसो लोक कश्ट जाता भाव म्हयन्यान ह्या रैतांक म्हणटा आमी तांणी कश्ट काडून न्ही आमी एक न्यूज आयकलो तांकां दीस रात सगळें वर्सभर काम केल्ल्यांक मेलचे थोडे पटी टोमॅटा किल्याक 1 रुपयक ते कोण काडून घेवन विकतात ते 20 रुपया विकतात आनी तांकां मेळचो थोडे पटी देखून तो थोडे पटी कित्याक टोमॅटो आनी परत रस्त्यार घालून ते हें करतात मस्तितात कित्याक मार्केटीक येता तांकां दिवचें मोल खंय 1 रुपय खंय केल्याक इतली वावंट करून इतलो वावर करून इतलें आमी करसून आमकां इतलें मेळचें जाल्यार तुमकां दिनासतना बरें न्हय म्हणून तांणी रागान तशेंच दुदाकी केदाळ ती मोल देंवयतात म्हळ्यार तांकां मेळचें मोल देंवयतात रस्त्यार ते शिंपडयतात तुमी पळयलां आयकोंक ना तुमी तांणी कितें म्हणटात तांच्या सागोळ्यांत तांणी तयार केली जावन दी सबारपटी पळयलां हांवें टोमॅटो जावं दी द्राक्ष जावं दी या अशें रस्त्यार तांणी हें घालून पुराय मस्तिल्लें रागान आनी हांगा तेंच म्हणटा पळय आमी चिंता आमच्या काळार मात तें जाता म्हण आमोसाच्या काळार तें जातालें भाव भयणीनो पयलें जावन जावनच आसा हो अन्याय उलयतलो कोणीय ना सारक्या वाटेन चलयतलो कोणीय ना त्याच खातीर जेजू पाटलाव करूंक जेजून आदार लागीना न्हीत सांगा जेजून न्हीत आदार लागीना सत उलय लागीना स्वताक ताणें साक्ष दिल्या गिना मागीर देखून आज एकच वाट दुसरे खंयचे कायदे कानून वापरीन कांय जायना भाव भयणी खाली देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमची कोशेर आमचे कितें म्हणटा आमचे अंतरंग आमी हालव्यस शिवाय दुसरी वाटत ना हांव तो तुमकां एक व्हडलो दाखलो कित्याक म्हळ्यार 30-33 वर्सां सामाजीक रितीन नाटक करनगी ह्या काले म्हणटा तो डान्स करनगी म्युजीक गी व्हडले व्हडले प्रोग्रामां करनगी लोकांक बदलावन हाडूंक पळयलें कांय जायना ना देवबिरांत ना मनशाचो मोग त्या वरवीं खाली देवाच्या उतरा वरवीं मात्र हें साद मागीर गोवांचे पोल पर्यान विकून आमी दुडू करतेल्यांक आज तुमी आयकोनाय च्या पिठ्यांत आनी कितें बरें बरसून मिरसांगेच्या पिठ्यांत आनी कितें बरसून आज कितले करते ते विजयलक्ष्मी म्हणलें एकलें आसा तें तुवें आयकलां विजय टायम्साचे भयण विजयलक्ष्मी कितले व्हिडियो म्हाका फॉरवर्ड जातात पोरां सांगलें हें पळय तूप तूप म्हणटात तें असली तूप न्हय खंय डिमार्टांत हांव कान गेलें थंय पळय टेस्टिंग जालां तें असली तूप न्हय असली मोव न्हय आज साबारपडी हें पळय हांगा पयल्यांत घालां आमी गोवा कितें करताले हांव गोवांचे पोल पर्यान विकून पोल म्हळ्यार कितें गोवाचो पोल कितें म्हणटा ताका पोल कुंडो कुंडो बारीक कुंडो आसा मोठो कुंडो आसा वय आतां भात तांदूळ केल्ल्या उपरांत मोठो कुंडो आसा आनी कुंडो आसा पोल तांदूळ भितर कांय दाणी ना तें सयत विकून आमी दुडू करतेल्यांक आतां उद्देश कितें ह्या सर्वाचो उद्देश कितें ह्या वायटाचो उद्देश कितें ह्या अन्यायाचो उद्देश कितें ह्या दुबळ्यांक मस्तूचो उद्देश कितें दुडू आपस्वार्थ देखून ताणें सांगलें जेजू सोबत तूं आसत जाल्यार स्वार्थ जेजू सोबत ना जाल्यार तुजें थंय उपजाता आपस्वार्थ तेव्हा संवसारी लोकांक मागण्या नाका रजार नाका देवाचें उतर आयकोंक नाका देवाचें उतर आयकल्या त्या प्रमाणे जियेत जाय तें जिवंक नाका देखून तो देवाचें उतर आयकोंक घेवचो लोक आयल्यार खंय व्हडलो वळो येता पळय येतात त्या दीस एक पुटी न्ही वर्सांत एक पुटी वचून आयल्यान कितें आसा कांय बदलावन ना पूण तुमचे बरें हांगा कळनासतना शुक्रार सोनवार येवन देवाचें उतर आयकून हरयपटी आयकल्ल्या वेळार आमकां तीख लागता आमी खंय सुकल्या जाल्यार ते आमकां कांतयता कांतयना गे कांतयना राती न्हिदूंक येता न्हीद पडटा गे पूण देवाचें उतर आयकून त्या प्रमाणे हांव जियेलां कांय वायट चिंतूंक ना वायट उलोवंक ना कोणा कडेन झगडोंक ना कोणाक हांवें गाळी येटूंक ना कोणाक हांवें कोणाचो द्वेश करूंक ना म्हणून तूं जशें बरें सगळो दीसभर तूं हें करता जाल्यार सांजेर न्हिदूंक वतना तुका न्हीद पडटा की ना कित्याक मन नितळ अंतस्कर नितळ तुजी कूड हाळू आनी देखून विशेव देवाच्या उतरां वरवीं भाव भयणीन हें साद देखून तो मुखार एका 9-12 हाका ही परिस्थिती सुद्रयचे जाल्यार असली परिस्थिती तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबा जिवितांत तुज्या समाजांत आसत जाल्यार सुद्रयचे जाल्यार सुदारणे म्हणटा येजे जाल्यार कशें येता आयका त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पोर देव हांव दोनपराच्या वेळार सूर्य पोडासो करतलो देव शिक्षा लायतलो कालच तो व्हिडियो हांव पळोवन आसलो कित्याक अमेरिकान
त्या झुजाच्या वेळार नागासाकी हिरोशिमा नागासाकी बॉम्ब कित्याक गेल्लो म्हणून ते एक व्हिडिओ पळोवन आसलो. जाणात की तुमी कित्याक म्हळ्यार ताच्या पयल्यान जपानान अमेरिकाच्या तातूंत मिलिटरी बेसांत कितलीं तांच्यो शिप्पां विमानां आनी तांचे कितले 12,000 अंकांत आनी मान उडयल्ले बॉम्ब घालून. एकच पटी 300 कितें प्लेनां गेलीं आनी अमेरिकाचे सगळे बेजत तांणी मारून उडयले. त्या रागान अमेरिकान अशे 2 बॉम्ब घालून जपानाक बुश शिकयली म्हणून. पळय न्ही तर जपानान तांचो मागीर कितलो 1,20,000 लोक मेलो तेज्या अंतूक. जाणात गे तुमी खाली हांकां बुश शिकयता म्हण हे गेल्ले हांच्या 12,000 सैनीक येताना तांणी 2 बॉम्ब घालून 1,20,000 जपनीज सैनिकांक मारून उडयले. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार हांगा देव कितें म्हणटा हांव तुमचो अन्याय सोडात जाल्यार तुमची अनित वाडात जाल्यार हांव कितें करतालो म्हणून देव सांगता. सत्राय दिता. ऐका कितें सत्राय दिता. हांव दनपरांच्या वेळार सूर्य पडासो करतलो आनी दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो. सगळं पृथ्वीर काळोख जाल्यार तुका कांय करूंक जाता की म्हळ्यार अर्थ कितें जितलें वायट आमी आदरता तितली शिक्षा तुका म्हाका आमकां राखोन आसा बाबा. जितले वायट आमी करता हेरांक तितलें वायट तुका आनी म्हाका आमकां जाता. केदाळा जावं पुरो आतांच न्ही तें खंडीत दवरलां बरोवन दवरलां. भिरांकूळ जाताली तांची परिस्थिती निमाण्या दिसांनी भिरांकूळ. हांवें पयलें सांगून दवरलां दिसा उजवाडा सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो. तुमच्या उत्सवांचे दीस हांव रुदानाचे दीस कितले कडेन जावंक ना. तुजें एन्जॉयमेंट कितले दिसांचें एन्जॉयमेंट. एक पिढा आयल्या पुरो मागीर शाश्वीत तूं बेड्डार वळवळोन. एक एक्सिडेंट जाल्या पुरो. आतां तें म्हणजे लोणावळा जाल्लें तें एक घडीत पुरो. त्या कुटुंबाक शांती आसा गी. एका दिसाचें कालें पिकनीक म्हणून एका दिसाचें एन्जॉयमेंट म्हणून आतां मरता पर्यंत तांकां ही सन्निवेश एक घडीत तांकां न्हिदोंक दिता गे सांगा. आमी साबारपडी चिंतेना एका दिसाचें पिकनीक एक घडीच जाल्यार पुरो त्या दिसा. हाच्या पयलीं कितलीं घडीतां जाल्यांत. सेल्फी काडूंक गेल्ले दर्याचेर मागीर वळून गेल्यात. खंय फातरां सडिल्ले निसरण पडल्यात. खंयच्या घडये कसलें घडीत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जातलें म्हणून सांगूंक जायना. देखून तूं हांगा देव पयलेंच आमकां सत्राय दिता. कितें म्हणून तुमच्या उत्सवांचे दीस हांव रुदानाचे दीस जायशे करतलो. ना गी कितले व्हडले संभ्रमाचे दीस 33 दिसा कोणी अंतरल्यार उत्सवाचो दीस कितें जाता. इस्रायलांत कितें जालें. इस्रायलांत तें झूज सुरू जावंक कारण कितें. उत्सव चलतालो थंय आनी त्या दळांत त्या हमासाचे येवन टेररिस्ट येवन तांचेर तांणी धाड घाली आनी मान उडयले वय मू. आनी ताजें कितें म्हणटात त्या वरवीं आज लाखांनी लोक नासोन गेला. उत्सवाचे दीस तुमचे रुदानाचे दीस जातले आनी सगळीं तुमची गितां विलापाची गितां जायशी करतलो. पण आमकां तसलीं गितां गावंक देवान फाव केला गे. आमी ताका विश्वास रावल्यार आमकां विलापाची गितां गायचे म्हण आसा. वडोली भावान आमकां चलयल्या कसलीं गितां आमी ताळयो पेटोवन गावुया रस्ना राखना वाडुया सगळ्या सक्तेन आमी भक्तीची ती कीर्तना हाल्लेलुया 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 सांगचें न्ही आतां. काल सांजे ते न्यूज पळोवन आसलो आमच्या बांदूर त्या सायडीन पोरे बुडलां खंय. घरा भितर उदक गेलां देवळां भितरी उदक गेलां. लोकांक शिंतीशें वचोंक जायना. मात्र त्या गुजरातांत 191 तालुकांनी उदक बरोवन मंज ते वळोवन येतात. खार आंबासां वळोवन येतात. कितलीं गोरवां वळोवन गेल्यांत. कितलो नास जावन येता जाल्यार लोकांक भिरांत उपजोना. पूण कोणाक देवाची खरी वळख आसा कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे जेता तुमी भियोवची गरज ना. तुमी ताज्या हातांत सुरक्षीत. ना जाल्यार म्हणचे न्ही कोरोना आयलें कितलोसो लोक नासोन गेलो वय मू. पूण खऱ्यांनी देवाक जेजू थंय वळखोन जेजू एकवटांत आसलेल्यान ताणें आमकां राखलां गी ना.
खाली कोरोना जावन मात्र आतां बेंगलोरान कितले डेंगी सुरू जाला. हांव सांगतलो आतां आमकां पावसांत जळारींचे मार आसताले वय मू, पूण ह्या दिसांनी जळाऱ्यो दिसना तांकां बश्यो बेंगलोर गेल्यात गी म्हणून. तुमी आसतात वय पळोवंक मेळनात. सबारपटी आमी चिंता न्ही, पूण आमी येवं उडासा काडिना. तुज्या भोंवतणी एक ताणें कितें घालता, उज्याचो पागोर घालता, मात न्ही एक वोईंग घालता. कशें जॉबाच्या भोंवतणी एक वोईंग घाल्ल्या बरी. सरस्पराचे विधेय जाल्ल्यांक ताका विश्वास रावल्ल्यांक बाबा खंडीत जावन ताजो वडोल सांगलें न्ही, वडोल बाबा विजयान सांगलें न्ही, तुमच्या दोळ्या दांपा तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक कितले कितें आसात सेक्युरिटी आसा पळया म्हणून. तुमी पळयले, तुमी दोळ्यात ते दांपोवंक ना जाल्यार दांपल्यार न्हीद पडटा म्हणून. वय मू वय की न्ही, कोणान दवरलां तुका आनी म्हाका आमकां सुरक्षीत. बरें आदारतल्यांक खंडीत जावन देवाचो आदार आशिर्वाद आसा बाबा. कितें उणें करिना देखून देवाच्या उतरा परमें देवा मानवता तें करा, खंडीत ताजो प्रतिफळ तुमकां आसतलो. बऱ्यांतलें बरें तुमकां राखून आसतलें. हांव तुमच्या पेंगटांक गोणी बांदतलो आनी तुमच्यो तकल्यो तासून बडक्यो करतलो. म्हळ्यार आसतली परिस्थिती म्हळ्यार कितें, केदाळ आमची तकली बडक्यो जाता. मारेकार पिड्या वरवीं म्हाका केदाळ आमच्या पेंगटाक गुण्यो मानतात. आमची परिस्थिती तेदाळ जाल्यार सगळे आंग कुसल्या वेळार वय की न्ही. आतां पोर कोण म्हणटाले थोडे फावटी मोडी येणे तेणे पडोवन आसतात वय मू, कुसुल्ली कालें करतात ती, तशें दुखोवन व्हरतात गे. गोनयेंत लुकटो घाल म्हणटात गुट लावन, नाजाल्यार पयलें कालें ताजें पेट्रोल म्हणी वतून कालें बीन कर न्ही, गोनयेन प्लास्टिकान घाल कशें म्हणी न्ही. म्हळ्यार तसली परिस्थिती येतली म्हणटा देवाचे उतार. कोणाक कोणाक ना ना सुरू सांगलां, दुबळ्यांक पांयां तळा मस्तीतल्यांक, देशाच्या गरिबांक नाश करतल्यांक, अन्याय करतल्यांक, लुटतेल्यांक, सोरतेल्यांक, देवाच्या उतरा विरोध कायद्या विरोध जियेतल्यांक ही परिस्थिती येतली. आनी एकल्या सपुताच्या मरणा पासून रुदान करतात, तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो. पळय कसले दीस देखीन ते सोम्या आसतना जावं पुरो आमकां कश्ट आसतले, दुस्मान आसतले, वैरी आसतले, पूण सोम्याच्या एक कोर्टांत आसलेल्यांक हें पुराय येवंक सोमी सोडचो ना. सर्गीच्या राजा खातीर जावं पुरो असले देवातावन आयिल्ली शिक्षा न्ही. मनशातावन जावं पुरो जायतें सोसूंक मेळना. या शिसांक ताका मारतेर मॉर्न जावं पुरो सोम्याचो पाटलाव केल्ल्याक, पूण सर्गीच्या राज तांकां फाव जालांगी ना. सर्गीच्या राज तांकां फाव जालांगी ना सोम्याक विश्वासी रावल्यांक. पूण हांकां फाव जालांगी ह्या सोरांक लुटकारांक. दोगां पैकी आजूच तूं म्हज्या सांगाता, पूण आनी एकलो आशिल्ले जुदासा विशयान कितें म्हळें, बरें आसलें आनी जल्मोंक नासलें जालें वय मू वय की न्ही. श्राप ताजेर तो नास जावन गेलो. पूण पेद्रू जेजू पाटलाव केल्ल्या वरी ताका कश्ट आसले. पेद्रूची जिणी तुमी जाणात, ताका निमाणे ताका तकली सकलाक आनी जेजू बरी ताका कुरसायल्लो वय की न्ही. ते जेजू खातीर सोडले कश्ट न्ही, देवान तुजेर घाल्लो काले म्हणटात शिराप. असलो विळापाचें घर जावन जो तुजें आनी म्हजें आमचें घर. सोम्याच्या सेवेंत आसल्ल्यांक केदाळे कितें किर्तना गायना, कसलीं गायना, किर्तनांनी गायनांनी आनी मधुर भक्तीक खावानांनी स्तुती करचें भाग. इतलीं वर्सां फाव जावना गे. थोडे फावटी हांव चिंता 30 वर्सां जावन ह्या सेवेंत हांव आसा, 30 वर्सां जावन आनी निरंतरी सेवा करूंक, निरंतरी ताची स्तुती करूंक, निरंतरी ताची उतार परगट करूंक, हें भाग भाव भयणी ताचे सवय ताका विश्वास रावल्ल्या वरवीं. संवसाराचें जाल्लें जाल्यार खंडीत जावन हें फावो जातें ना, साध्य जातें ना. देखून मुखार ऐका. आनी भोव कोटसाण्याचे दीस कसो तो सोमतलो. पूण इकरावी वेळ गरजेची. पूण असल्या परिस्थितींत तुजी परिस्थिती बदला जाल्यार इकरावी वेळ आनी 12वी वेळ सारकी ऐका. वय असली परिस्थिती येताना तुका संपूर्ण तरां सुटका जाय, सोडवण जाय, तुका ह्या परिस्थिती येताना तो परिहार जाय, तर कितें करी जाय. येतले असले दीस आयिल्ल्या वेळार उलयता तो सर्वेस तुजी पिडा तुका जोसताना, तुजें काम वचून तूं बेकार आसताना, सर्वांनी तुजो सांगात सांडटाना, एकसुरपणान तूं जियेत आसतना, खंय बेजारान तूं आसताना, ह्या कितें म्हणटाय तुज्या जिणेच्या सलवणेंत
दिसांनी हे दीस येतले त्या दळा त्या परिस्थितीन कितें करीचे हांव देशाचेर दुखोळ धाडटलो एक दुखोळ पडतलो कसलो दुखोळ लोक भुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्हय लोक तान येतलो पूण उदकाक न्हय बगार सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक ह्या खातीर ताजो फाटलाव कर असल्या परिस्थितीत असलेल्या लोकांक देवाचे उतार दिवन तांची परिस्थिती सुदरोवच्या खातीर जेजूचो फाटलाव कर मातये उठलो आनी जेजू ताणें फाटलाव केलो जाक्यो देवान आयलो आनी जेजू ताणें फाटलाव केलो मरी मगदलान ती पातकेजीनी सांडली आनी जेजूचो फाटलाव केलो मात न्ही जेजू वळखले सर पातक्यांनी तांच्या पाताक सांडले आनी जेजू ताणें फाटलाव केलो हें उतार हेरांक दिवन तांची परिस्थिती तांच्या जिवितांत आयिल्ली सर परिस्थिती हें कितें करच्या खातीर बदलूंच्या खातीर येतले ते दीस दुखोळ पडटलो दुखोळ काल्याक खाणाक न्ही जेवणाक न्ही बगार बघार सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक उतार आयकूंक देखून भाव भयणीन कश्टांत असलेल्यांक देवाचे उतारच वाट दाखयता जिविताची वाट देखून हांवें सबारपटी सांगलां कश्ट येवंक नातले जाल्यार आमी जेजूची येते नासल्या पिडा येवंक नातली जाल्यार आमी जेजूची येते आज जर तर आमच्या कुटुंबांत तसली परिस्थिती येवंक नातली तर आज देवाचे उतार अशें आमी आयकूंक खंडीत हांगासर येते ना आल्या आतां आयिल्ल्या उपरांत आमकां बरें जालां की वायट जालां सांगा हे कश्ट आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतर आमी स्विकार केल्ल्या घडयेंतल्यान आमकां बरें जालां की वायट जालां कोणाक वायट जाल्लें आसा जाल्यार सांगा हां मात्र न्ही ती तहान बूक वाडल्या की ना कसली तहान काली कार्य जालें वयस मेलो म्हणून आमची गरज जाली आमी गेल्या हांगी ना त्या उपरांत आमकां देवाच्या उतरांची ती रूस मेळ्ळ्या तान आमकां बूक आमकां लागल्या वय मू वय की न्ही त्या वरी आमकां जिवीत राखोन आसा शांती राखोन आसा समाधान राखोन आसा संतोष राखोन आसा मोग राखोन आसा मात्र जिवीत ह्या संवसारांत मात्र न्ही सगळींच्या राजधांतीचें सनाचें जिवीत आमकां राखोन आसा म्हणून ह्या उतरांक आमी आशेवन तान येवन हांगा पळय येवन आसा देखून आनी लोक खंय काय येतालो पळय देवाचे उतार सांगता दर्यातावन दर्या तावन दर्या पर्यंत ती लोकन लोकन वेतली हांव हांगा पुनरुरची कोणी नात हांगा इतलीं जाणां तुमी बसून आसा पुनरुरची कोणी नात बसिल्ली निंत आज काही काल बरो पावस आयलो म्हणून काही जावं परो घरा बंद उदक सडलां देखून जावं परो आज इल्लो उनो पूण हांगा येतलो लोक खंय खंय जावन येता दर्या तावन दर्या पर्यंत उत्तर येतावन उदेंती पर्यंत उत्तर येतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतेली हांव सांगलें 2 म्हयन्या पयलीं ती आयल्यात अमेरिका तावन 4 जाणां हांगा वस्ते रेत्रेक आदल्या वर्सा आयलीं 4 जाणां वस्ते रेत्रेक खंय खंय जावन ती येवन आसात सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतेली कित्याक येतात इतल्या पयस हांगा पुनरुरा कित्याक येतात फादर जेरीक सोदून येतात सर्वेस्पराचे उतर ती बाबा अँड्रूक सोदतेली पळोवंक येतात ना गे हांगा बरें आसा खंय रावंक देखून येतात कित्याक येतात सरस्वतीचे उतार ती सोदतेली पूण ते तांकां मेळचे ना जाय जाल्यार वेळ मेळचे ना पोर एकली आयल्या हांगा आयल्यांत शुक्रार शेनवार रिती जाल्यार ब्रेस्तार आयल्यांत कार अर्थ आयल्यांत 4-5 जाणां रितीर आसा म्हण आयल्या तशींच फाटीं गेली खंय पयस जावन आयल्या सोदून ब्रेस्तार शुक्रार ब्रेस्तार रितीर आसा सोदून ती आयल्यात खंयच्याय आयल्या मेळटाय सोमार संते येयल्ली मात्र सिगतದೆ वय की तशें हांगा केदाळा शुक्रार आनी सोनवारा मात्र वय मग पूण यूट्यूब संते येयल्ली यूट्यूब संते येयल्ली केदाळा जाय वय की न्ही तुमी हाका व्हडल्या व्हडल्या शॉपिंग मॉलाक गेल्यार यावाग बेकू वय पूण फ्रोझन मात्र वय की जिवें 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 जाय जाल्यार खंय वचायचें त्या दिसाच्या मार्केटीक वचायचें वय की न्ही तशें जिवें जिवें देवाचें उतार मेळायचें जाल्यार शुक्राराचें शेनवाराचें वय मग वय की न्ही यूट्यूबान गेल्यार कितें मेळटा फ्रोझन मेळटा आयसान दवरलें मेळटा वय की न्ही तें पयलें तयार करून दवरलां ना तें समजना तुमकां शॉपिंग मॉलांनी तुमकां पावलें फ्रेश मेळटा गे तें चिकन तें मटन तें कालें तुमचें कालें पोर्क आनी कॉर्क म्हणून फ्रेश मेळटा पूण सांगतें सांगतें त्याच प्रमाणे देवाचें उतार सोदून येजें अशें पूण सोदून येतली तान बूक घेवन येतली आनी निमाणें पूण ते तांकां मेळचें ना 12वी वळ जाली देखून पळय आनी आमकां मेळटा कित्याक आमी जाणा हर एक शुक्रारा हर एक शेनवारा मात न्ही आनीक चड जायचें जाल्यार गुंडायन जायचें जाल्यार आनीक समजोवन घेवचें जाल्यार वस्ते रेतेन वय मग देखून भाव भयणीनो आज देवाचें उतार आमकां मेळटा जाल्यार
कोणें तरी ताज्या उल्याक पाळो दिल्ल्या वरी ताज्या आपोण्याक पाळो दिल्ल्या वरी महात्म्या ताजे समय रावल्या वरी ताका वळख खाल्ल्या वरवीं देखून आज ती वळख खाल्यात आमी कित्याक वळखूं नजो ते दितात आमी कित्याक देव नजो देखून निस्वार्थेचें काम थोड्यांचें मात्र न्ही जेजून तुका म्हाका आमकां आपयलां जाल्यार ताणें आमकां विंचून काडलां वय जाल्यार विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तो देखून ताच्या सेवेंत आमकां ताणें विसरून काडून इतल्या जाणांक हांगासर आमी सावन ताणें वांटेली केल्ल्या खातीर ताका अर्गान दिता आसतना इस्वर बा आमचें तें वाडोवन दी आनी सोडून दी आमकां मेळिल्लें तें जिवीत हेरांचो आमी वांटून घेवचें तें बरें मोनी देव आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. Kaniko घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपन दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो बुरतो बापा स्वीकार तू करे बापा काणिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा ओपन दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो बुरतो बापा स्वीकार तू करे बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपद सभेच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गींच्या भोव मोगळ्या बाप्पा कालत्या पोनान तुज्या पुता जेजूचें तें आपोवणें स्विकार करून सदांच तुज्या कुशेक कालतीमान घालूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जोडून तेंचो जिवीत हेरां सगळें वांटून घेवचें तें बरें मन तूं आमकां दी. हे मागणें आमी करता हांव ते आज तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक भाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वदरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काय दोनी तिसव आनी आमच्या फायद्यासव त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमचे उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान ससलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. ओवी दरबारासो सर्वेस्प तू सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्तूची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरें जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थ सगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जीवच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपण समय भक्तीपणे उडास करता हांव जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देवपर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवंद वळखल्या बावट समय आमचो बावट गट कर तिर कर त्या पोटात आमी जे शंकर त्या सदैविक प्रितिमोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव क्वामरे देवाच्या सांगाती भगवंतन तुतान सर्व काळीन तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी विशीं सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेलें आमोक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले अवघडांतले सदांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तयार मारनांतले सर ताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारे कारकेसे पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली आनी सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया कोण्या जिवितांत सवस काय दजोस काय संपूर्ण काय सुसणी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी सगळ्यांच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटली पद्वनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्याच्या क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस बेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयता त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसो तुमचे सोव्या एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमी आज गुस्ता तुवें कुडेन रगत आमी सांगता ती आमच्या कुडीकने आत्म्याक भलायकेन वकात तें सांग पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमासरूंचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवनचें म्हाका फावो ना पण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक फौज जावं दाता एकलोस मोसो रसना सगळ्या संसारा ताका जाणा जया ताका लागी जरा तसो पटलाव करा तसो मोग करा जेजू म्हजो उजवा जिविताचो उजवा काळोख धांवडायता पोताक पावयता म्हजो उजवा जिविताचो उजवा काळोख धांवडायता पोताक पावयता
ताका जाणा जया ताका लागी जरा तसो पटलाव करा तसो मोग करा जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जंय ताका वोट पायता जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जैताक वरवायता ताका जाणा जया ताका लागी सरा तासो पाटलाव करा तासो मोग करा ताका जाणा जया ताका लागी जरा तसो पटलाव करा तसो मोग करा ताका जाणा जया ताका लागी जरा तसो पटलाव करा तसो मोग करा प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता मुखान तुझो सर्गीचो संदेश तुवें आमकां मेळासो केलो तो संदेश स्वीकार केल्या वरवीं आज आमकां तें जिवीत तुवें जोड दिलां तुज्या पुता जेजू थंय आमी जोडिल्लें तें जिवीत तुज्या हेर भुरग्यांनी जोडिचें तुजी सुवार्ता परगट करची ती उर्बा आमचे ते आसली वाडे आनी सडय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दानींचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार